आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू सले म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सले म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सले म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका हात धरून तू सले म्हाका मोग करून तू शिकय म्हाका ये मुझे लागी राव मुझे संगी आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू तुझो दितो म्हाका करपा तुझे लावय म्हाका उस्वर तुझो दितो म्हाका करपा तुझे लावय म्हाका उस्वर तुझो दितो म्हाका करपा तुझे लावय म्हाका उस्वर तुझो दितो म्हाका करपा तुझे लावय म्हाका चल मुझे सोवे राव मुझे सोवे चल मुझे सोवे राव मुझे सोवे आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी रख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या सुम्यास जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ताई मोगाच्या भावन आणि भयण्यानो आज येऊ आसा वय मग काल येले उणे आसले आनी दीस वेता वेताना सडत वसोंक पळय वय मग मागीर ही वचोन गीम येता गिमांत गरम जाता आनी गीम वचोन मागीर पावस येता वय की न्ही कितें समजता तुमकां काल बदलता मात न्ही वेळ बदलता सकाळीं उठल्या वेळार कितलीं वरां आतां कितलीं रेती जाताना कितलीं घरा पावतना कितलीं तिनसिकी बदलतात वय मग काल बदलता वेळ बदलता आनी कितें म्हणून आमच्या वातावरणान बदलता जाल्यार त्याच प्रमाणे आमी बदला जागी आमी बदलता तर आमी आनीक सोम्याच्या एकवटांत ना देखून सबारपोटी कितें जाता आमचें तें आमचें मूड म्हणटा आमी मूड सकाळीं एकदम थंड आसतात 10 वरां इल्ले गरम जातात दनपार आनीक चड गरम जातात सांजेर कांय मेळोंक गेल्यार वागच म्हण येता हाजो अर्थ कितें कित्याक आमचो स्वभाव बदलता ताजो स्वभाव आमी आपणावंक ना देखून ताजें मन आमी आमचें कन्न घेवंक ना देखून जें कितें ताणें बसयलां ती आशिर्वाद आमी जोडूंक ना देखून देखून आज देवाचें उतार आयकून आनी चड आनी चड आमी समजून घेवया आमी खंयच्या संततींत आसाव म्हणून देवाच्या संततींत आसावंगी ह्या देवसाराच्या संततींत आसावंगी म्हणलें आज स्पश्ट आमकां कळटलें पयलेंच बुन्याद घाल्या भावान आतां त्या बुन्यादीचेर आमकां सारकें आमकां हर एकल्याक खंयच्या संततींत आमी जिवन आसा म्हणलें आमकां कळटलें देखून जेजू वळख खाल्ल्या उपरांत ती जेजू सारकें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या तो जेजू लागचें भोगसाने मागया आनी तसलें जिवीत आमी जिवंक ना देखून हेरांक जेजू अशी येवंक आमी अटकळ जाल्या देखून एकामेका लागीं भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरी
सगळ्या देवदूतांनी बघता आणि तुमका बाबा बहिणीनो मुझे कदमच्या सरस्वती द्यावा लागेल विनंती करत प्रार्थना सर्पदुदा देव आमचे काकलोत करून सर आमचे पातकां बक्षन आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो सर्गींच्या बो मोगळ बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक तुवें रचलाय तुज्या सरकेजेन स्वरुपायाचें जावन तेंच सरकें तुज्या पुता जेजू तें प्रत्यक्ष जालां तें आमी जोडूंक आनी तें परत आमी तुज्या उतरां मुखांत आपणावन संपूर्ण तरान तुज्या व्यक्तित्वाचें सैमाचें आनी तुज्या सरकेन स्वरुपाचें जिवीत परत आमकां जियोंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचें नवें आमेन. इजाया अध्याय 40 आणि 8 16 ते 19 पर्यंत. इजाया चॅप्टर 48 16 to 19. मुझे शी येया आनी हांव सांगता ते आयका. आरंभाक थावन हांव गुटान उलयलो ना. हे घडोवंक लागलेले त्या वेळा थावन हांव हाजीर आसा. आनी आतां सरेस्पर देवान म्हाका आनी ताच्या आत्म्याक धाडला. सरेस्पर तुजो सडवणदार इस्रायलीचो पवित्र देव अशें म्हणटा. हांव सरेस्पर तुजो देव. तुज्या फायद्याचे तें हांव शिकयतां. तुवें चलूंक जाय ते वाटेन तुका चलयता. म्हजे उपदेशाक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार तुजें सूख एक न्हंया भशेन जावंक पावतें. आनी तुजें नितिवंतपण दर्याच्या लारा भशेन. तुजी संतत रेवे भाशे जातीत आनी तुका जल्मल्लीं भुरगीं रेवेच्या कणा भशेन. ताचें नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदींच नपयस जातें ना वा पुसून वेतें ना. देवाचे उतारे. देवाचे
Alleluia, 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 Krista jai jai. Alleluia, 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 Krista jai jai. Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. Alleluia, Krista jai jai. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामतेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सुम्या मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 11 वळो 16 तावन 19 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 11 verses 16 to 19. तरी संतत कोणाक म्हणून हांव सरी करूं रस्त्या देगेर बसून आपल्या सांगात्यांक बोबमान सांगतल्या भुरग्यांक सरी ती तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजलें तरी तुमी नासोंक नात. तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायलें तरी तुमी रडोंक नात. जुवांव खान पिवन नासतना आयलो आनी लोक ताका देंवूंक सार लागला म्हणालो. मनशापत आयला खाता आनी पियेता आनी लोक पळयेक पोठारी आनी पिवणो सुंकागारांचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हणटा. जाल्यार ही दैवीक जानवाय सूख नटलेली म्हूण तिच्या सकरण्यांनी रुजू जाता. देवाचे उतर हे वांखडणे तुका क्रिस्ता दैवीक जानवाय सूख नटलेली म्हूण तिच्या करण्यांनी रुजू जाता. तस दैवीक जानवाय देवाचे उतर आयकोन जोडूंक जेजू आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान काल दनपारांगासर पंचायतांत ते एक जण आयले आनी एकलो केदाळ आयिल्ल्या वेळार म्हाका मेळटलो बरें करून उलयतलो हात मेळयतालो आनी एकलो तांकां आपोवन हाडुल्लो म्हजे सांगा तो शिकिल्लोच पंचायतांत इंजिनियर जावन काम करता क्लासमेट्स आमी. आनी हो केदाळे म्हजे अशी येवन उलोवचो भाव म्हाका हात मेळोवचो भाव काल मुडार नातलो. म्हजे कडेन उलोवंक येना हात मेळोवंक येना बदलाक तो फोणारच तिके गरम जावन आसलो. कारांत बसल्या वेळारय फोणार आसलो देव आनी फोणार हांव ताज्या मुखार 2-3 फावटी पाशार जालो फोणार मागीर आनी एकल्याक आपोवन पुराय सगळें दाखोवन कितें कितें ई खातें जावचें आसा तें करूंक कितें पळय तांकां खंयचे खंयचे ई खातें तांणी करनीवंक आसा तें दाखोवन फाटीं आयल्या उपरांत वो आनी फोणार आसा गरम जावनूच आसा. मागीर तें फोनार उलोवन उलोवन बसलो कारार जाल्यार म्हाका हालो म्हणून मागीर हांवूच गेलो दानी न्ही बारी बिजी उरला रे म्हळ्यार हांवें खांडेर तो फोन हेंक म्हणलो सकाळ जावन कितें जायत्यांची फोनां आतां तेजें मूड ऑफ जाला पळया न्ही गी हांव कित्याक हो दाखलो जिवो दाखलो दिलो गी म्हळ्यार कित्याक आमचे मूड आमचो स्वभाव बदलता. पयलीं म्हजोय स्वभाव मस्त बदलतालो. 31 वर्सां पयलें म्हाका थोडे वाग म्हणटाले या थोडे म्हाका मेळोवंक तिका भियेताले या म्हजे कडेन उलोवंक भियेताले या म्हजे लागीं येवंक भियेताले. आतां भियेता जावंक पुरो ती भिरांत दुसरी. कित्याक म्हळ्यार रागिश्ट जावन या कितें म्हणटात थोडे फावटी राग आयल्या वेळार लढाई झगडी आनी मूडूच ऑफ जाताले. तुमी हें पळयलें ताका केमेलियन म्हणटात इंग्लिशांत उस्सिरा बळ्ळिकाले म्हणटात ताका तेलुगू भाशेंत सिरली न्ही सिरलो मांडो आयकल्या तुमी पळयल्या आमच्या गांवांनी पळोवचो तो सिरलो मांडो न्ही आलसांडे खाता पळय हें करलिता तो न्ही
ती गोड असं लांब असता हां सकाळ तो सांज कितले फुटी ताचो कलर बदलिता जाणा ते तुमी ताकाच नांव दिलां कॅमेलियन म्हणून ताचो कलर कितें जाता थोडे फुटी डार्क ब्रावन आसता थोडे फुटी डार्क ग्रीन आसता थोडे फुटी डार्क रेड जाता रक्तमंडळ पळयल्या तुमी रक्तमंडळ म्हणटात एका तरेची जीवदाळ वय मू ती आसल्यार कळना म्हळ्यार मातयेच्या वर्णाची आसा पूण ताचेर तूं पांय दवर या तिका कितके म्हण खंयच्या बुडी आनी कर कितें जाता एकच बुडी आं आं तांबडी जाता कशें म्हळ्यार तुमी तांबडी जातना तुमचें नाक तांबडें जाता तशें ह्या हांवें कांय इल्ली मिरसांग केल्यार म्हजें नाक आनी तोंड तांबडें जाता तशें कितें समजता तुका आनी म्हाका आमकां बदलावन वय मू संवसारांत आमी पळयता मनीस बदलता पूण देव बदलता देवाचो स्वभाव बदलता देवाचें व्यक्तित्व बदलता ताजो सैम बदलता आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत वाचूं 1:17 जेम्स चॅप्टर 1:17 कितें म्हणटा सो देण्याचो उत्तम दान आनी हरी एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता तें देवून येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन आसलेल्या बापा तावन ते देवून येता उजवाडाचे मूळ जावन आसल्या म्हणजे उजवाड जावन आसल्या बापा तावन ते देवून येता त्या बापात बदलावणेची सावळी लेकून ना देवा थंय बदलावण्याची सावळी लेकून ना मालाकीच्या बुकांत वाचो 3 ऐक मालाकी चॅप्टर 3:6 हांव सर्वेस बदलाना देखून जाकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना हांव सर्वेस्पर बदलाना तर तुका आनी म्हाका आमकां देवान कशें रचलां उत्पत्ती ग्रंथ वाचवर 1:20 कितें म्हणटा बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 1:26 तुका म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक देवान कशें रचलां आनी देवान म्हळें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्याच सरक्या आमच्याच क्रिस्ताव सॉरी आमच्याच सरक्यासो मनशाक आमी करूया क्रिस्तावांक आमी करूया मनशाक आमी करूया हिंदुवांक आमी करूया जैनाच्यांक आमी करूया बुद्धिस्टांक आमी करूया या मुस्लिमांक आमी करूया कितें बरयलां मनशाक आमी करूया हर एका मनशाक कोणाच्या सरक्यासन सुरपासून रचला देखून आमी म्हणटा देवान म्हाका रचला ताच्या सरक्यासो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या बोरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला गुरतो मोगासो देवान म्हाका रचला ताच्या सरक्यासो ताणे म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन म्हज्या बोरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला गुरतो मोगासो मनीस जाल्यार हर एकल्याक एक सत पुरो सगळ्या मनशा कुळाक देवान हर एकल्याक रचता ताच्या सरक्यासन सुरपासो म्हणून जाणा जावंक ना जोडवलं भावान बरी बुन्याद घाल्या शिकोवणेक आनी हांगा वस्ते रेतीर केल्ल्यांक पयलेंच कळीत जालां हे धर्म ही जात कात ही कुळी ह्यो भासो हे राज्य हे देश आनी कितें म्हणटात ही संस्कृती विंगड आमी पळयता ती मनशांनी केल्ली आनी ती काबार जाता नाश जाता आनी खंडी जावन उरना ती कुडी उरताय सांगा मातयेतून आयिल्ली कूड मातयेंत तुजी जावं दी म्हजी जावं दी मुस्लिमांची जावं दी हिंदुवांची जावं दी ग्रेस्तांवची जावं दी दुबल्यांची जावं दी ह्या बायलांची जावं दी दादल्यांची जावं दी भुरग्यांची जावं दी ह्या तरणाट्यांची जावं दी कितें जाता पूण जीव मनशाच्या कुडींत असलो जीव ताका धर्म आसा गी ताका जात आसा गी ताका कुळ आसा गी ताका भास आसा गी ताका एक कितें संस्कृती म्हणली आसा गी तुज्या कुडींत हांव भायर वेताना खंय तावन तो आयिल्लो कोणा तावन तो आयिल्लो तुजें तें म्हजें तें आमचें तें मनीस जाल्यार हर एकल्या तें कोणा तावन तो आयिल्लो आत्मा परमात्मा का एक अंश है हर संसार के हर आत्मा का
एक वंश है, आत्मा परमात्मा का एक अंश. उत्पत्ती ग्रंथावस्व 2 आणि वळ 7. उत्पत्ती ग्रंथावस्व 2 आणि वळ 7. तेतना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो. परतून मनशाक केलो आणि ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. हर एका मनशातय आपणाचो श्वास ताणें फुंकलो. तेका म्हाका हें सत 31 वर्सां पयलें कळीत जाल्ल्या घडयेता न्हू हांव कोणाक पळयला मनीस म्हूण लेखता. न्हय धर्म, न्हय जात कात, न्हय कुळो, न्हय ग्रेस्त, न्हय दुबळो, म्हज्या मतीक येना. हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत जावं पुरो ताचो स्वभाव ताणें होगडायला, ताजें व्यक्तित्व ताणें होगडायलां जावं पुरो. पूण ताणें जोडीचें हेंच व्यक्तित्व कोणाचें जो आसा तो हांव म्हणल्यार देवाचें. मनीस जाल्यार हर एकल्यानी तुवें आनी हांवें आमी हर एकल्यानी आपणायचें ताजें व्यक्तित्व, ताजो सैम, ताजें सारकें, ताजो स्वरूप. म्हणटा भायलें रूप न्ही, भायल्या रूप न्ही. भायल्या रूपांत आमी वडोली भावान सांगलें युनीक न्ही मी हर एक रस न्ही. युनीक म्हळ्यार विशेष. पूण जीव आज मोल जिवाक, हर एका मनशाक मोल जिवाक. देखून तो जेजून म्हळें म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी कितें केलें, म्हाका तुमी केलें. ताका भाव म्हूण लेखून, ताका तिका भयण म्हूण लेखून. आज जो मनोभाव तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आयल्यार मात्र भाव भयण आमी देवाक वळखल्यार मात्र देवाचें सारकें स्वरूप कितें म्हूण समजल्यार मात्र आमी देवाच्या घराण्याचे, देवाच्या कुटुंबाचे, देवाच्या संततीचे म्हणून आमी सांगयत. आनी कोण ताज्या देवाच्या सारक्या स्वरुपांत येदोळूत कितें जाल्या ते तांतूं एकवटल्या, तांचे सो आमी एकवटता. त्याच संततींत जेजू आयलो खंयच्या संततींत ओडवलो तुमी आयकलें. देखून ताका नांव पडलें दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पा, जेजू म्हज्या राया म्हज्या घर. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पा, जेजू म्हज्या राया म्हज्या. दाविदाच्या संततीचो ह्या जुदा कुळी आसा. देखून तो जुवांच्या वंचनांत वचो 4 आणि वळ 4 सांगता न्ही. 1 जॉन चॅप्टर जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचो 4 आणि वळ 4. 1 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 4. पूण भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची ऐका सारकें ऐका. आमी हें उरलें बरें सोडा सांडा. हांवें परचें एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही गे 2033व्या वर्सांत आतांच्या बापसाहेबान पयल्यांत सगळ्या संवसाराच्या सर धर्माच्या, सर डिनॉमिनेशनच्या, सर वडिलांक त्या दळ एकठांय करूंक येवजन गेलां. के दळा 2033व्या वर्सान 2033 म्हळ्यार 2000 वर्सां संपतात म्हणून जेजू ह्या संवसाराक येवन आमी तेदूर पर्यंत राखूंक आसा. सांगा तेदूर पर्यंत राखचे की हांवें तुवें आमी एकवट जोडूंक हे 7 जाणां जावन देवाच्या घराण्याची जावन जियोंक आमी तेदूर पर्यंत राखूंक आसा. कितें बरयलां भुरग्यानो तुमी देवाच्या घराण्याची, आमी देवाच्या घराण्याची. त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. ह्या संवसारांत कोणीय तुमकां वो मेळ, वो काय म्हणटा संस्थो, वो धर्म, वो खंय पंगड देवाच्या उतर सांगता. कितें वाचलें न्ही माने त्या कपटी प्रवाद्यांच्या जैत वेल्ली. हा हें गरजेचें. इतल्यो शिकोवणी आयकल्या उपरांत आनीकी तुमी ताका हाका हांकां ताका काल म्हणटात ताच्या हांच्या तांच्या संवसारी रितीन तुमी गुलाम जावन आसात गी. ह्या सोम्याच्या एकवटांत आसात गी म्हणलें गरजेचें. आज जर तर आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा, देवाच्या मोगांत आसा, देवाचें भुरगीं जावन आसा, आयच्या पयल्या वचपांत आमकां आयको मेळटा इजाया चॅप्टर 48 वर्स 16 तावन 19 पर्यंत ऐका. आयजाया चॅप्टर 48 वर्स 16 to 19. म्हजेशी येया देव म्हणटा म्हजेशी येया आनी हांव सांगता तें आयका. पळया न्ही सगळं पयस पुस्तक तुका आनी म्हाका आमकां आपोवन ताजे सरशी येवंक आनी ताचें आयकूंक. देखून देवाच्या उतरां भागार तुका आनी म्हाका आमकां देवाची वळख जायना. देव कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार आमकां कळीत जायना.
म्हणजे 33 वर्सां देवाच्या उतराची कांयच म्हाका कितें म्हणटा जाणवाय नासतना देवाची वळख येनातली, देवाची खुशी कितें म्हणलें कळीत नासलें, देवाचें योजन कितें म्हणलें कळीत नासलें. देखून म्हजी खुशी करनासलो, म्हजें योजना घालनासलो, संवसारी रितीन म्हाका तयार करनासलो. पण 31 वर्सां पयलें जेन्ना देवाचें उतार म्हाका प्राप्त जालें, त्या घडयेत हांव ताची खुशी, ताचें योजन, ताच्यो वाटो, ताजी चिंतना. आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 8 सांगता न्ही, इसायाच्या बुकांत वचून 50 आनी 5 आनी 8 कितें म्हणटा? म्हजी चिंतना तुमची चिंतना. पयलें ताजी चिंतना कितें म्हणलें म्हाका कळीत नासलें, ताजी योजना कितें म्हणलें कळीत नासलें, ताचो वांटो कितें म्हणलें म्हाका कळीत नासलें. देखून तो देवाचो उतार म्हणटा म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय, म्हजो वांटो तुमचो वांटो आनी म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय म्हणटा सरस्पर. देखून तो पयलें म्हजो वांटो हांव धरनासलो, म्हजी जिणी हांव जियोनासलो, म्हजी खुशी हांव करनासलो, म्हजी योजना घालनासलो. आतां देवाचें उतार प्राप्त जाल्ल्या उपरांत म्हजी योजना न्ही, ताची योजना. तो कितें सांगता, ताका कितें महिमा हाडटा तें करूंक. देखून कितलो अंतर आसा म्हणून देवाचें उतार सांगता पळय आमचे मदें आनी ताच्या योजना मदें चिंतना मदें कितलो अंतर आसा. ऐका, जितले मळब जितले मोळाब पृथ्वेतान वयर आसा, ह्या पृथ्वेतान वयर आसा, तितल्यो म्हजो वांटो तुमच्या वाटा वयर आसा. साबार जाणांक आमकां देवाचो वांटो कळीत ना, आमी साबार फावटी मनशां कडेन वेता विचारूंक. 2 दिसां पयलें म्हाका एक फोन आयलो, नंबर मात्र आयले, काडले हांवें. एकली भयण उलयली, फादर हांव तुमची एडमायरर म्हणाली, हांव तुमची अभिमानी म्हणाली. कोण उलयता म्हणटा नांव सांगलें. नांव सांगल्या उपरांत अशें उलोवन गेली की म्हाका चड वळखीची म्हणून. कोण म्हण म्हाका कळीत ना, न्ही तुमचे शिकोवणी आयकता, तुमकां पयलें हांव वळखता, मागीर म्हाका लेक्चर दिवंकूच लागले सुमार एक 10 मिनटां. अभिमानी खंय. हांवें तिका पळोवना पयस सुद्दां तशें थोडे फावटी आमी देवाचे अभिमानी भक्त. पण देवाचे उतार आमकां मेळटाना, देव त्याच वस्वरांत 6 आनी 7 कितें म्हणटा, देव तुमकां मेळटाना सर्वेस्पोर मेळटा तेतना ताका सोदा, तो लागीं आसा तेतना ताका उलो मारा. केदाळ सर्वेस्पर तुका आनी म्हाका आमकां लागीं आसता. खंय वरेविंगड वचून दोंगरार बसल्या वेळार गी केदाळ तुका आनी म्हाका आमकां भोगता, सर्वेस्पर तुका आनी म्हाका आमकां लागीं आसा, जेजू आमकां लागीं आसा, पवित्र आत्मा आमकां लागीं आसा म्हण केदाळ भोगता. तुमकां केदाळ भोगता. ताजे उतार आमी आयकतना, ताजे उतार आमी वाचतना, ताजो ताळो आमी ताळ्याक आमी चीत दिता. देखून जेन्ना देवाचे उतार मेळटा म्हळ्यार अर्थ कितें, सर्वेस्पर तुमचे लागीं उलोवंक येता. तेका कंतरांत आसा न्ही, हांवें सांगलें मळबार सरयो आसला, पृथ्वेर उजवाड विस्तारला, उठ मनशा तूं जागो तुझा, स्नार तुका मेळ, उठ मनशा तूं जागो रसना तुका मेळो खायला, जना जा देवाक तूं मनशा, संवसाराक लोटून कोनशा, पयलें आयकताका पयसरा नाका, सुख संतोष मेळटा तुका, जना जा देवाक तूं मनशा, संवसाराक तूं लोटून त्या कोनशा, पयलें आयकताका पयसरा नाका, सुख संतोष मेळटा. तुमकां असं विचारा, तुमकां खरो संतोष, खरें सुख, खरी शांती, खरें समाधान, खरो मोग केदाळ मेळिल्लो. हेरांक जाणा जाल्ल्या वेळार की देवाक जाणा जाल्ल्या वेळार हांवें हें सर आपणायलां, म्हज्या सर्वेस्पर देवाक वळख काडल्या घडी येता, जेजूक वळख काडल्या घडी येता, पवित्र आत्म्याक आपणायल्ल्या घडी येता. ताच्या पयलें नातलो हो संतोष, नातली शांती, नातलें समाधान, नातलें धैर्य, नातलें बळ, नातलें कितें म्हणटा सुस्निकाय, नातलें खालतेपण, नातलें सादेपण, नातलें भक्तीपण, कांयच ना. कितें वाचलें, सर्वेस्पर तुमकां लागीं आसा तेन्ना ताका सोदा, तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. ताका वळख काडल्या उपरांत ताका उलो मार. साबार जाणां आमकां मनशांक सांगता ताका तुमच्या खातीर आमी उलो मारचें म्हण.
हांगा तुमकां हर एकल्या आतां हांव हर एक दीस हांव सांगलें आतां ह्या दिसांनी 4 दीस निमाणे 1 वर हांव तांकां सांगता गेलो हर एक पटी मागणें जाल्या उपरांत सांगलें हर एकलें कितलें बरें करून देवा लागीं उलोवंक शिकल्यात. ह्या विनवणेच्या मागण्या द्वारे विनवणेच्या मागण्या कोण कळनास येतात तितलें बरें करून मागोवंक शिकल्यांत म्हणजे देवा लागीं उलोवंक शिकल्यांत. अर्गां दिवंक शिकल्यांत काकळूत मागूंक शिकल्यांत. काळीज बरोवन येता. तुमकां देवाची वळख जावन तुमी कोणा कडेन उलयतात कोणाक सांगतात तुमचे कश्ट. जावं पळय थोड्यांक पयले पटी आयिल्ल्यांक तांकां धैर्य मेळना जाल्यार मौनपणी ती उलयतात की ना. तुज्या काळजांतली चिंतना तुज्या काळजांतली बोगणां ताका कळीत आसात की ना. तूं कितें चिंताय म्हण ताका कळीत आसा की ना. कीर्तन 130 आनी 9 वय आनी ओल्ड 2 गी आयका. तूं उठताय गी बसताय गी हांव केदना बसता आनी केदना उठता हांव केदना उठता ती तूं जाणाय ताका कळीत आसा. पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा. देखून तूं आयलाय थंय तुजी खंत काणयेन तूं आयलाय तुजी बेजाऱ्या काणयेन तूं आयलाय तुजो बरो काणयेन तूं आयलाय. जावं पळय उसारूंक तुका धैर्य मेळना या तुजें पाताक उसारूंक तुका लज बगता पूण ती खांतवणी तुका आसा म्हणलें कोणाक कळीत जाता. खंडीत ताका कळीत जाता. हांव उठतांगी हांव बसतांगी कितें म्हटलें हांव केदना बसता हांव केदना बसता आनी केदना उठता ती तूं जाणाय तूं जाणाय. पयसतावन म्हजी चिंतना तुका कळीत आसा. सगळें ताका कळीत आसा. देखून हान्ना ते टेंपलान मागतना येयली कितें समजालो ती पियोवन आयल्या. ती ते रडोन आसा दुकान गळोवन आसा पूण तिच्या तोंडांतली कांय उतार भायर येना. ती थंयसर दीस आनी रात म्हणल्यार देवळान बसून आसा आनी वो येयली कितें चिंतालो. आज भाव भयणीनो ताका कळीत आसा. तुमी ताका वळखल्यार पुरो. ताका वळखोवया ताका जना जावया मोगताचो करोया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गवया. ताका वळखोवया ताका जना जावया मोगताचो करोया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गवया. हांगा एक दीस हप्त्यामध्ये एक कार येवन रावलें. तें आमकां CC कॅमेरान सारकें दिसता पळय तें ऑफिसान बसल्यार कार येवन रावलें दोगांय कार आनी दोगांय जाणां देंवलीं पूण भितर येवनात. कार थंय दवरलें गिटी मुखार ती येवनात भितर ऑफिसाक येवनात कोणाक मेळोवंक येवनात. हांवें कोणाचें कार हांगा येवन गिटी मुखार दावयलां म्हणटा हांव तितके हांगा वयर आमच्या सिडी कडेन थंय मॅटा कडेन हें आसा न्ही ग्लास आसात थंय येवन पळयतना भोवशा गोवानी बायल ती आयल्यांत बॉम्बे तावन MH रेजिस्ट्रेशन आसा काराचें आयल्यांत न्ही म्हाका मेळोंक. कार थंय पार्क केलें चलोवन आयली हॉलांत थंय सुमार एक 10-15 मिनटां ती बसून मागणें करून मागीर भायर येतना हांवें पळयलें. भायर आयल्या उपरांत ती म्हाका मेळोना ती मागणें करून कारार बसून ती गेली. म्हाका संतोश जालो कोणा मेळोंक आयली. तुका मेळोंक आशेता तुका पळोवंक अत्रेकता तुज्या वेंगेंत राव आसरो घेता तुका मेळोंक आशेता तुका मेळोंक अत्रेकता तुज्या वेंगेंत राव. हें जाय भाव भयणीनो देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमी हें केल्लें जाय म्हाका. कोणा मेळोंक येवचें न्ही हांगा कोणाक मेळोंक येचें. जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक घडी हर एक दिसा जेजूक मेळोंक जाय. जेजूक मेळोंक जाय म्हाका जेजूक मेळोंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक मेळोंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक.
काल एका भावाचें फोन आयलें म्हाका आनी तो म्हणालो अशें आतां सांगल्यात 7 दीस हांगा मागणी आसा आयतार तावन ब्रेस्तर पर्यंत सकाळीं 9 तावन 12 वरां पर्यंत विनवणी आसा आनी विनवण्यांत उरणे म्हळ्यार 15 जाणां तावन 20-25 जाणां सर हर एका दिसा थंय सर सांगाता मेळटात अशें सांगतना आनी शुक्रारची सोनवारची सकाळीं तो सांज सर रेतीर आसा म्हणटना त्या मागण्यांत येवन हांवें बसयत गी फादर विनवणेच्या मागण्या वेळार हांवें येवन बसयत गी फादर हांवें सांगलें तुवें येवेत आनी हेरांकी जाय जाल्यार येवेत येवन बसोवन हेरां मागतना तांचे सांगाता बसोवन तुका उक्त्यार मागोवंक जायना जाल्यार नाका जाल्यार रे तुजें कितें आसा तर मागणी तें सांग जेच्या पांयां तळा दवर येत म्हळ्यार आज भाव भयणीन हर एकल्याक हर एक काम करूंक वेळ आसा पूण जेच्या पांयां तळा बसूंक आज कित्याक आतां आमकां घेवंक मेळटलें कित्याक आमची शांती आतां त्या न्हंयत वालच्या उदका बरी वळना कित्याक आमकां धैर्य सुकता धैर्य सांडला आमी कित्याक आमी संवसारी मोगाक आशेता कित्याक आमकां संवसारच दिसता संवसाराच्यो गरजोच दिसतात कित्याक म्हळ्यार आज आमकां समजतलें आतां एका देखून आमकां आपोवणें आसा कितें म्हणटा 16वी ओळ म्हजेशी येया म्हजेशी येया आनी हांव सांगता तें आयका आनी कोणी तुमच्या दिसात फादर जेरी उलोवंक मेळटा तो मेळना जेजू मेळटा आमी सांगा भाव एंड्रू ह्या भाऊ आमचो विक्रम ह्या भाव स्टॅनी ह्या भाव आमचो रिक्सन ते म्हणी उलोवंक म्हणी मेळटात गी म्हणी सांगलें ना ते कोणी मेळना कोण मेळटा आनी सो खंय मेळटा हां ये हांवें ताजे कडेन उलोवंक येता मागीर जेजू सरशी हाडा येया जेजू सरशी कस्तातल्या जेजू कापडा तूं पिडेस्त लोका येया जेजू सरशी कस्तातल्या जेजू कापडा तुमी पळयलें न्ही परच्या हप्त्यान न्ही ताज्या आदल्या हप्त्यान ती आमची फ्लोरीन म्हणली भयण वय मू शुक्रारा येयल्ली त्या दिसा आमकां हांगा विनवणेचें मागणी आसलें वय मू शुक्रारा येयल्ली उपरांत शेनवारा येयल्ली मुखार बसल्या ताजे पयलीं आयिल्ली पळयल्या तुमी तिका चलोवंक जाय नासलें थंय आमी बेड्ड घाल्लें वय मू बेड्डार कश्टांनी म्हणल्यार बरी न्हिदोन तिजो घोव आयलो मागीर तिका आपोवन व्हरूंक चलोवंक तिका जाय नासलें वय की न्ही पळय न्ही जेजूसाचें आयिल्ल्या वेळार तुजी कंत तूं कितें बेजार आय कितें पेद्रूच्या पयल्या पात्रांत स्वर 5:7 सांगता न्ही 1 Peter chapter 5:7 सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा ताजे जशें आयिल्ल्या वेळार इल्लें तुमकां काल म्हणटात म्हाका घरा व्हरूंक जाय घोवाक सांगूंक जाय म्हज्या शेजार आसले त्या बायक सांगूंक जाय आनी म्हज्या कुंपाद्री सांगूंक जाय कुमाद्री सांगूंक जाय म्हूण व्हरनाकात कितें म्हणा ती सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा कित्याक तस तुमची जतन घेता सगळो तुमचो हुस्को जांपरो उक्त्यान व्हडल्यान मागोवंक तुमकां वेळ पावना ताजो अर्थ हो न्ही की तुमी मावून आसतना उरलो तुमचो हुस्को उरलें तुमचें तेसां उरलें तुमच्यो गरजो उरलीं कोणाक तें तुमकां मागूंक आसा तें तुमी मागा उक्त्यान मागतलो उबे रावन मागतली व्हडल्यान मागतात पूण हेरांनी मागतल्या काय कोणचें न्ही तो ताच्यो गरजो जेजू मुखार दवरतना मौनपणी हांवें न्ही तुवें आमी आमच्यो गरजो तो ताका मेळिल्ल्या उपकारा खातीर अर्गां दितना तो कोणाक अर्गां दिता कित्याक अर्गां दिता म्हूण आयकोवचें नाका आमी ताका मेळिल्ल्या अर्गां दितना आमी आमकां मेळिल्ल्या आमकां दिल्ल्या आमकां लाभल्या उपकारा खातीर आमी अर्गां दिवची देखून हांवें ह्या 4 दिसांनी सांगलें पोर आमची हांगा आदल्या आयतारा आमची सेवा जाली न्ही हें परतून 5 जाणां हांगा सांगाता मेळ्ळ्या आमी 85 जाणां आनी तेदा पयले पटी आयिल्ली एकली भयण पयलीं हांगा रेती घेता पयले पटी आयिल्ली भयण म्हजे सशीं म्हणटा फादर विनवणेच्या मागण्याक सुमार पटी येवन आतां मागोवंक शिकलीं आतां हांगा येवन दनपारां हें जाल्ल्या उपरांत काम जाल्ल्या उपरांत हांगा आतां नितळ करूंक आनी सेवा करूंक आयली न्ही गे हांकां पळोवन आतां घरा वचून म्हजें घर कशें नितळ करचें म्हूण शिकलीं म्हणाली वाव एका दिसान पळय न्ही गे कळली तरबेती हांवें तिका ऑफिसांत आपोवन बसयलें झाडू असो धरिजे मॉप तशें धरिजे बालदें तशें बुडयचें अशें पिळीचें पयलें मॉप घालीजे मागीर तुवें झाडू मारिजे म्हूण वय मग तशें न्ही गे पळया न्ही गे भाव भयणीनो आमकां कितलें एक बरेपण जडचे अवकाश आसात त्या भयणीच्या तोंडांत आयले उतार विनवणेच्या मागण्याक येवन कशें मागासे म्हणून हांव शिकलें आतां ह्या सेवेंत येवन हांगा ह्या भाव भयणी सांगाता म्हणून वावर करतना कशें नितळ करीजे म्हणून आतां शिकलें आतां घरा वचून म्हजें घर तशेंच नितळ करूं म्हाका कळ्ळें म्हणून
आतां आमचं कशें नितळ करचें अंगा न्ही एक पळयतात तुमी हांगा त्या वेळार येवन पळयल्यार कशें नितळ करतात खंय इल्ली कितें आसल्यार मेळ्ळें आसल्यार तें कितें म्हणटात कोराटोन खंय इड्यान इल्ली धूळ आसा जाल्यार ती घालून बारीक घालून पुसून परतून परतून कश्टून देखून तुमी पळयतात 3 म्हयन्या भितर अशें हें नितळ केल्ल्या वरी हांगो सगळो परिसर त्याच प्रमाणे आतां तें सेवा जाल्यार तें गरजेचें वय पूण ताजे वरवीं चड गरजेचीं हें सरस्पराक चड आनी चड तुवें आनी आमी आयकल्ल्या वरी कितें जाता देवाचें उतर परत परत आयकल्ल्या वरी कितें जाता हांव उलयल्ल्या उतरां वरवीं तुमी बेंडून सवरून नितळ केल्ल्या ती सेवा 3 म्हयन्याक एक फावटी पूण हांगा येवचें हप्त्याक एक फावटी तरी गरजेचें आतां थोडी तुमी 7 दीस आसात 5 दीस विनवण्यांती आसात 2 दीस हांगा आसात तुमकांच तुमी सारा कितलें तुमी मागण्याद्वारे उतरांद्वारे नितळ जातात नितळ जावन आसात म्हणून म्हाका असं पुरो आसा बघा ना आतां 7 दीस हर एक दीस हांगा हर एका ग्रुपा सांगात एक वर मागण्याक येवन न्ही मागीर पुऱ्या कामाक म्हाका कांयच पयलें पुरो आसना पुरो आसन बघाना आलसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा करपा दिता पुरासान बघाना आलसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा करपा दिता खंडीत जावन ह्यो सगळ्यो तुमचो हुस्को कोणा सांगून जायना तांचो इल्लो भर तांची कंत तुका सांगता नाका साहेब हाका सांगचें नाका म्हजे वनी चड कश्ट ताका आसात म्हजे वनी चड कंत ताका आसा तिका आसा वय मू पूण ताका पळय तूं एकल्या कडेन उलयतना तो तुका मात्र आयकता वय मू आमी सगळ्यो मेला लागीं उलयतना तो एकल्याक आयकता की सगळ्यांक आयकता हां सर्वंतर्यामी वाऱ्या बरी तुवें उलयलें वाऱ्याक हांगाय हांवें उलयलें वाऱ्याक कळटा की ना मेळटा की ना वाऱ्या सोय त्या भाशेन आनी देखून मुखार आयका आरंभाक तावन हांव गुटान उलोवंक ना पयलीं आमकां जावं पुरो कांय कोणें सांगूंक ना देखून आमकां गूट म्हूण चिंतले आमी ही स्वता हे मिस्तेर सगळींच्या राजाची कितें म्हणटात आमकां संदेश मेळच्या पयलें न्ही गे कोणें सांगूं नातलें न्ही गे आमकां पूण आतां देखून देवाचें उतर कितें म्हणटा हांव गुटान आरंभाक तावन हांव गुटान उलोवंक ना देवाचें उतर सुरू तावन आसा अदीन तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये होतार आयकून हांसून जिये आदीं तावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उतार आयकून देवान मनशाक रसिल्ल्या घडये तावन ताणें उलोवंक सुरू केला मनशा लागीं आदाव लागीं उलोवंक नाय तो एवे लागीं उलोवंक नाय सर्पा लागीं उलोवंक नाय त्या दाळे उलयला त्या घडये तो उलोवन तसा देखून तांकां उतार कितें म्हणटा आदीं तावन आरंभाक तावन हांव गुटान उलोवंक ना हे घडोवंक लागले त्या वेळा तावन हांव हाजीर आसा ताजें हजरपण देखीन म्हज्या हांगा चरित्र वेळार केन्ना सांगचें गॉड इज एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट वारें आशिल्ल्या बरी गॉड इज एवर प्रेझेंट नेवर एबसेंट तुज्या कुडींत तुजे सवेन जीव आशिल्ल्या बरी आतां तुज्या कुडींत आसलो जीव तूं खंय गेला तुजे सवेन आसा की ना सांगा ना तेंच चिंता तुजो जीव तुजे सवेन आसा म्हूण तुका बगता तो जीव दिल्लो सरस्वत देव तुजे सवय नांगी वास मुखार आनी आतां सर्वेस्परा देवान म्हाका आनी ताच्या आत्म्याक धाडला पळय न्ही ताजो आत्मा तुजे थंय आसा फुडें सांगलें आत्मा परमात्मा का एक अंश है ताजो आत्मा आमचे थंय आसा ताजो जीव आमचे थंय आसा ताजें हजरपण आमचे थंय आसा आनी तो आत्मा आमचे थंय आसा म्हणटा ताजें सारकें स्वरूप आमचे थंय आसा ताजो आत्मा आमचे थंय आसल्यार मात ओडल तुमी आयकल्यात शिकून आमी केदां देवाची भुरगीं जाता जांकां देवाचो पवित्र आत्मा चलोवन व्हरता 3 जातात रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 14 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 8 वर्स 14
जांकां देवाचो आत्मो सोलून व्हरता कोणाक देवाचो आत्मो सोलून व्हरता ती देवाची भुरगीं देखो सारकें समजून घेया तुका देवाचो आत्मो सोलून व्हरतलो तूं देवाच्या घराण्याचो देवाच्या संततीचो देवाच्या पक्षेचो देवाच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो तूं देवाचो पोता तो कोणाचो दाडा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचें मम्मी हांव केदाळा तुका बाबतीन दिल्ल्या वेळार गी ताजो आत्मो कोणाक देवाचो आत्मो चलयता ती आनी कोणाक आनी एक दुश्ट आत्मो चलयता ती कोणाच्या संततीची देखून वडोल भावान बरेंकर सांगलां आवस्व 3:15 तुजे संतती मोदे आनी ताचे संतती मोदे हांव कितें घालतलो दुस्मान काय घालतलो ऐका ह्यो 2 संतत्यो मात्र ह्या संवसारांत ऐका जेनेसीस चॅप्टर 3:15 तुझे आनी स्त्रिये मध्ये तुझे संतती आनी तिचे तुझे संतती आनी तिचे संतती मध्ये दुस्मान काय हांव घालतलो भाव इतलें शिकोवन आयकल्या उपरांत आनीकी तुमी दुसऱ्याचे खंयचे म्हळ्यार संवसारी रितीन खंयचे धर्माचे जातीचे कुळयेचे आनी भाशेचे संस्कृतीचे आनी काले म्हणजे संस्थाचे आनी काले साबेचे आनी सेवकांचे गुलाम जाल्यार जायना आज तुमी जर सांगायचे पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार हांव देवाच्या घराण्याचो हांव देवाच्या संततीचो हांव अब्रामाच्या संततीचो एका जाग्यार जेजू सांगता आमी अब्रामाच्या संततीचे म्हणटा जेजू कितें सांगता तांकां जो संवंजेला वाचून 8 आनी ओळ 30 आनी 3 ऐका 8:33 तांणी ताका जाप दिली तांणी ताका जाप दिली आमी अब्रामाचे संततीचे वय कितें न्ही जाय की हे फारिजेव साधुसेव शास्त्री अब्रामाच्या संततीचे गी तांचे तें अब्रामा तें आसलो विश्वास अब्रामा तें आसलो भावार्थ अब्रा तें आसलें प्रामाणीकपण अब्रामा तें आसलें तें निर्दोशीपण हांचें तें आसा गी कशें उलयतात पळया कशें आमी जोडेपटी उलयता न्ही आमी कॅथोलीक आमी कितें म्हणटात क्रिस्तांव आमी काले सिकेरींग गेले आमी कोण सोजांक गेले तुज्या जिवाक आलकोन जाय पळय न्ही आमी खंयच चुकले हांव म्हणून आमी अब्रामाच्या संततीचे कोणाचे आमी केन्नाय गुलाम जाल्ले ना ते खरेंच गुलाम जाले देखून तो मुखार जेजू कितें म्हणटा तुमी अब्रामाचे वय जाल्ले तर जेजू कितें म्हणालो ताका जेजू म्हणालो सतत हांव तुमकां सांगता आतां एका सारकें एका जेजू आतां आमकां सांगता सो कोण पाताक आदारता तो पातकाचो गुलाम आनी सैतानाचो गुलाम देवाचो भुरगो पाता करीन आमी सांगला न्ही की जो आमचें पयलें पत्र अवस्व 3 आनी ओळ 9 आनी 10 ऐका देवा तावन जल्मल्लो पाताक करिना देवा तावन जल्मल्लो पाताक करिना कित्याक देवाचें जिवीत ताचे तें आसा देवाच्या घराणीचें म्हळ्यार तशें स्वभाव आतां तूं पाता करिना म्हळ्यार सकाळीं तूं मोगाळ दनपारां तूं मोगाळ सांजेरी तूं मोगाळ राती तूं मोगाळ सकाळीं उठताना तूं मोगाळ सोपान पडल्यार तूं मोगाळत देवाचो भुरगो पाता करिना कित्याक देवाचे जिवीत ताचे तें आसा देवाचे जिवीत म्हळ्यार देवाचे सारकें स्वरूप ताचें तें आसा आनी मुखली वळ 20वी वळ आनी 10वी वळ देवाच्या भुरग्या आनी देवसराच्या भुरग्या आतां ह्यो 2 संतत्यो कश्यो आमी जाणा जावच्यो देवाच्या भुरग्या मदें आनी सैतानाच्या भुरग्या मदें फरक सोदून काडूंक नियम हे जो कोण नितीवंत वाटेन चलना आनी आपल्या भावाक की मोगान पळयना तो देवा तावन जल्मल्लो देव सगळ्यांक एका सारकें पळयता वय गी न्ही आमी वचता मातेवाच्या वांजेलांत वसवर 5 आनी ओळ 40 आनी 4 आनी 5 दिसता वास मॅथ्यू 5:44-45 पूण हांव तुमकां सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा ताजे उपरांत 46 अशें तुमी तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जाता तुमी खरेंच सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातात तो आपलो सूर्य आतां एका तो आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें कोट्यांचेर येवतेसो करता कित्याक कोट्याचो स्वभाव कोटो जावं पुरो पूण कोटे तांचो स्वभाव कोटो म्हणून देव कोटो जाता देवाच्या भुरग्यांचो स्वभाव केदाळ बरोच कोट्याचो स्वभाव कोटोच आसूं दी फटकिरे जावन आसले तूं सत्यवंत सत्ती ते कितले दुश्ट आसूं दी नश्टी आसूं दी तूं बरो तुजें मन बरें तुजें उदारपण बरें आनी तो तुजी शांती हांवें सांगलें तुजी शांती तूं वगडायनाय देवाचें सारकें स्वरूप तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें आसा तर आमी शांती वगडायना संतोश वगडायना मोग वगडायना धैर्य वगडायना आनी कितेंच कांयच वगडायना
आमचं एकवटी वगडय ना हें गरजेचें. कितलो शिकोवन आयकल्या प्राणी की तो स्वभाव आमी आपणावंक ना जाल्यार वडील भावान सांगलें खाली रित्यो केल्ल्या वरी न्ही तो स्वभाव ते सारकें तो स्वरूप या तेशे गुण धवे नाशिल्ल्यांचो अर्थ कितें ते शेगुणी बरें आदारलेले तुजे बऱ्यो करण्यो हें सगळें तुजें जिवीत हें सगळ्यान तो आटापून आसा ते जाल्यार म्हण तूं देवाच्या संततीचो वो देवाचो भुरगो वो देवाची हें देवाचें भुरगें देखून अशें जाल्लें तुका आनी म्हाका आमकां संवय जेजू विशयान बापान कितें म्हण साबार पुटी आमी आयकलो ओ म्हजो मोगा सपूत वो म्हाका आहा पळया न्ही कित्याक म्हणून वारलो बापाची खुशी ताणें केल्या बापाच्या येवजनान तो भरती जालो बापाच्या सारक्यान स्वरूप ताणें राखलें सांबाळलें सैमान तो देव तरी त्या सैमापणाक तो लाभदो रावंक ना जाल्यार अखेर पर्यंत तो बापाक विदेश जालो देखून देवान ताका ती उंच उबारला सो नांव आपणाच तें नांव दिलां आनी ह्या नांवा मुखार सगळीं दिबी सर्गार संवसारांत पाताळांत मोडटली हर एक जीब गायतली पळय न्ही देखून आज आमकां जेजू एक मेलफंक्त कशें जेजू थंय संपूर्ण तरेन बापाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरेन मनीस जाल्ले जेजू थंय ओके आतां जंय ते वन जावन सर्गार बसयल्या त्या जेजूक पळयनाका संवसारांत आसतना जेजू कसो देवाक बापाक मानवून बापाचें सारकें स्वरूप जोडून मान्य बापाचो पवित्र आत्मा आपणावन बापाच्या मेळांत आसून बाप आनी हांव एकच म्हणूंक कितलें धैर्य पळय कित्याक जेजू म्हळें बाप आनी हांव एकच बाप म्हणजे तें हांव बापा तें म्हणूंक तितलें धैर्य कित्याक ताका बापाचो सैम बापाचो स्वभाव बापाचें सारकें बापाचें व्यक्तित्व संपूर्ण तरेन होगडावंक ना ताणें मनीस जाल्यार होगडावंक ना त्या खातीर आमकां आयकाता आमी होगडायला जाल्यार कित्याक म्हणल्यार आतां समजतलें आमकां सर्वेस्पर तुजो सोडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा आतां तुजो सोडवणदार म्हणून आमकां हर एकल्याक वैयक्तीक रितीन अशें म्हणटा कितें म्हणटा हांव सर्वेस्पर तुजो देव देखून आज हर एकल्यांनी वळखून घेवची सर्वेस्पर म्हजो देव यहोवा ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ದೇಹ ವರ್ಣ ರೂಪ ಇಲ್ಲದ ಸಕಲ ಜನರ ದಿವ್ಯಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು ಪರಮಾತ್ಮನು ಯೆಹೋವಾ ಇರುವಾತನು ದೇವರು परमात्म आता तुझो देव म्हजो देव तूं वळखला हांव वळखला आनी देवूय तुका वळखला म्हाकाय वळखला तुजो म्हजो आमचो देव आमकां म्हाका कितें सांगता आयका तुज्या फायद्याचें तें हांव शिकयतां हें गरजेचें म्हजो देव म्हज्या फायद्याचें म्हाका शिकयता न्ही तो सेवाक म्हज्या फायद्याचें शिकयता पयर एका हांवें ल्हानसो विडियो पळयलो सेवाका सांगत एकलो आसा वो काल बिगपाती आसलो की आतां करोडपाती जाला त्या सेवाका सांगता रावन बिगपाती आसलो बिजनसमॅन आज करोडपाती जाला सरस्वतीन शिकयता गे सरस्पर तुका कितें तुज्या फायद्याचें शिकयता कितें तें तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका चलयता देवाचें उतार कशें तुवें जियोंक जाय कशें तुवें चलोवंक जाय कशें तुवें ताका मानवंक जाय तें तुका शिकयता सेवाक ताका जाय जाल्यार बरें शिकयता सेवाक कितें तूं आतां पिडेस्त आसा तुवें बरें जायचें बरें जावन तुवें म्हाका आवडलें कितें व्हडलें गिफ्ट हाडणेचें तूं आतां काल रिणांत आसाय हांवें म्हाका जाय तुजें रीण फारीक जायचें आनी तूं ताजे उपरांत तुवें बिजनसांत वयरीचें आनी म्हाका कितें ना तें न्ही हांगा सरस्वत तुज्या आनी म्हज्या आमच्या फायद्याचें शिकयता आनी तें फायद्याचें कितें म्हण आतां आयका म्हज्या उपादेसांक तुवें चीत ताच्या उतरांक उपादेसांक ताच्या योजनांत भरती जाताना तो कितें सांगता तें आमी करता तर म्हज्या उपादेशांक तुवें चीत पाळो दिल्लो जाल्यार तुजें सूख एके नये भाशेन जावंक सूख ओडले भावान बऱ्यांतलो बरो दाखलो दिलो न्ही परतू 51 वर्सांच्या प्रायर तो अंतरलो म्हणून PW डिपार्टमेंटांत वावर करतलो म्हणून करोडांची ताजी आस्त आसा म्हणून खण घेवन दवरलो जागो आसा म्हणून
आनी परस ताजें बिल आयलें करोडांचें ताका पयशे मेळ्ळे म्हूण खंय गेलें ताजें सूख तें सूख न्ही पयशे आसल्यार सूख न्ही एक ल्हानसो व्हिडियो पळयलो हांवें कोणें म्हाका फॉरवर्ड केलो ऑफिसान बसल्यात बॉस आसा आनी तेका काम करचें आसात बॉस एक ग्लास काडून घेवन बसला आनी दोगांय ग्लास काडून बसला आनी एकलो मात्र ना म्हणटात अरे ले लो नहीं नहीं मैं नहीं लेता मैं नहीं लेता तो बोला मैं तुमको 1 लाख दूंगा ले लो नहीं नहीं मैं नहीं लेता कशें म्हणे हाका पळय पयशांची आशा दाखोवन म्हणे हाका पिवच्या बरी करीजे म्हणून मैं तुमको 2 लाख देता पी लो दादा दुसरे म्हणटात अरे 2 लाख मिलेगा पी लो ना नहीं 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 मैं नहीं पीऊंगा मैं नहीं पीऊंगा ताजे अपना बॉस म्हणटा 10 लाख दूंगा 10 लाख दिता पिये ते जाळी दोगां म्हणटात 10 लाख साहेब तुवें सगळें तुजी जीनभर तुवें काम केल्यार तुका मेळना 10 लाख ते जाळ वयलें चिंता पयलें पयशे दी म्हणटा पयलें पयशे दी म्हणटा 10 लाख काडून दिले हाच्या अकाउंटात ताणें ट्रांसफर केले आनी तक्षण पियेता देखो पैसे से मैंने तुम्हें खरीद लिया म्हणटा वो बॉस ताका हो म्हणटा रोज मैं मेरे पैसे से पीता था आज तुम्हारा पैसे से मैं पिया मेरा मन का सोच देख लो म्हणटा हर एक दिसा म्हज्या पयशांनी पियेता आज तुज्या पयशांनी पियेला मात्र न्ही पियेल्या खातीर तुजें तोंड सूख कितें ताज्या पयशांनी पियेल्या रे आनी कोणाच्या पयशांनी पियेल्या सूख येतें थंय कांय सूख ना घरच्यांक सूख ना तुमकां सब हर एक लाख तुमच्या कुटुंबांत तें कळीत आसा पूण खरें सूख कशें ताजे उपादेश पाळिल्ल्या वेळार ताका मानवून जियेल्ल्या वेळार देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार कितें वाचलें म्हज्या उपादेशांक तुवें चीत दिल्ली जाल्यार म्हज्या कायद्यांक म्हज्या उतरांक म्हज्या योजनांक म्हज्या कुशेक जें कितें हांव कशें व्हरता तें तुवें ताका चीत दिल्ली जाल्यार तुजें सूख तुजी शांती तुजो संतोश तुजो मोग एके नये भाशेन जावंक सगळें तुजें जिवीत एका नया भाशेन जातें आसलें नय कितें जाता वळोवंत आसा वय जिविताची जर म्हणून आमी सुरू केली अर्थ कितें जर कितें जाता जर आसा जाल्यार थंयच रावतागी वळटा मोगाची जर थंयसर उरतागी वळटा शांतीची जर थंयच उरतागेर वळटा काकुलतीची जर जानवायची जर सांगा जिविताची जर वळटा देखून हांवें सुरवेर सांगलें ती वळोन आसा गी या थोडे फावटी सुकता थोडे फावटी भरता थोडे फावटी सुकता थोडे भरता आतां तुजी जिविताची जर वाळोवंत आसाजे तुजें सूख वाळोवनूच आसाजे तुजें संतोष समाधान वाळोवंत आसाजें जाल्यार हांगा एक कंडिशन आसा कितें म्हज्या उपादेशांक तुवें चीत दिल्लें जाल्यार म्हणजे उपादेश तुवें पाळिल्ले जाल्यार हाज्या पयलीं जायते फावटी हांवें आयकलां द्वितीय नियमावसर 28 28 वर्स 1 to 14 पळयात पयलें सांगलां सगळ्या इस्रायल परजेकस ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्सेस 1 to 14 पयलें 1 and 2 आसा तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयक कशी म्हळ्यार तुज्या देवाचें सर्वेस्पराचें उतर तूं आयक कशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर्व उपादेश 17 पाळशी दिल्ले ते उपादेश 17 पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो देखून कित्याक आमचें सूख आमी वगडायलां आमी उपादेश पाळूंक सुकल्या कित्याक आमचें थंय तें सूख ना ह्या संतोष ना ह्या शांती ना त्या समाधान ना हे आमकां धैर्य ना आमकां बळ ना हे आमचो एकवट तुटला संबंध तुटला कित्याक देवा लागीं जावं दी या पेल्या लागीं जावं दी उपादेश पाळूंक आमी
देखून आमी म्हणटा सुकला जेजू सुकला हांव करेंस सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला सुकला जेजू सुकला हांव करेंस सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ. ते मग मुखार कितें बरयलां तिका वाचून आशिर्वादीत जातलोय आशिर्वादा वयर आशिर्वादा ब्लेसिंग्स ओवरफ्लोईंग ब्लेसिंग्स म्हणटा आमी बाउंटिफूल ब्लेसिंग्स म्हणटा आमी आशिर्वादाचो शिवर म्हणटा आमी. देखून म्हजी सगळी शिकवण आसा आशिर्वादाचो शिवर म्हणून. आनी एक शिकवण आसा शिरा पडला क्वेश्चन मार्क. देखून आशिर्वादांच आशिर्वाद संवसारी रिती न्ही भाव भयणीनो. आमच्या विनोदच्या मागण्या वेळार 4 दीस आमच्या हर एकल्याच्या गमनाक आयले. आतां संवसारांत पुराय नितळाय जाता. जिगी बिगी लायट घालतात नेकेत्रां उबारतात गर्द्यांचे गोठे उबारतात वैम नमने नमनेची खाणा जेवणाची परत तयार जाता कुसवार तयार जाता नवे नवे कितें तर मुस्ताकी शॉपिंग चलता वय की न्ही. आयिल्ल्यांक गेल्ल्यांक घरा केल्लें पुराय पटली बांदून दिवंक परत तयार जाता वय की न्ही. ते क्रिसमस की तो संतोष खाली एका दिसाक मात दुसऱ्या दिसा आसा. आतां ह्या दिसांनी फेस्तां जालीं फेस्ताचो संतोष त्या दीस मात दुसऱ्या दिसा कांडे सांत मारी बैयग मंडे मारी सगळ्यांकूच तसा. पूण हो संतोष ही शांती हें समाधान जेवीन येतल्या रे न्ही गे. पर आमची डालीबाई आनी दिप्ती दोगांक विनोवण्याक आयली काल न्ही पोर बुधवार आयल्या प्रमाण म्हाका मेळोवंक आयली. मेळोन उलोवन उलोवन प्रेमा विशयान पुराय समजून घेताना तांचे सगळी कंत बेजाराय आमी उलोवन आसतना दनपारचो जेवणाचो वेळ जालो. हांवें सांगलें या सांगाता जेवया म्हणून. सांगाता जेवया म्हणटना गेल्या सांगात सकल्या येतना गावलें पयले पुटी आतां तुमच्या तोंडांत उदक येवंक आसा. पयले पुटी दनपारां आमकां पेज आशिल्ली. उदक कोणाच्या तोंडांत येवंक ना. पेज आमकां सदां आसा शुक्रार न्ही गे. आनी बुंडयेची चटणी आशिल्ली. आतां इल्लें उदक बुंडयेची वय मग आतां आमी जेवल्या पेज आनी बुंडयेची. पूण संतोष पेज जेवल्या म्हणून गे बुंडयेची चटणी केली म्हणून गे सांगा. पयलीं नो आमी घरा वचून जेवता घरा वचून जेवता जाल्यार आनी मुखार हांगा येनाकात म्हळ्यार हांवें. ते जाल्यार तो गेले बेजार जाले. मागणें करता सांगाता मागणें करता जेवतना सांगाता जेवंक जायना. तो संतोषच तो दुसरो भाव म्हयनो तो सगळ्यांक मेळना. तो संतोष देवाच्या भुरग्यांक मात मेळटा आशिल्लें मोगान वांटून जेवतना आशिल्लें उदारपण एकामेकाच्या गरजां तो मेळचो संतोष. हांवें सांगलो देर इज मोर जॉय इन गिवींग देन इन रिसिवींग. देर इज मोर जॉय इन गिवींग देन इन रिसिवींग. चड संतोष खंयच्यात आसा थोड्यांक म्हाका ताणें हें हाडिल्लें देखून संतोष ना. चड संतोष आसा दिवच्यात न्ही घेवच्यात. एका भिकाऱ्याक जावं पुरो तुवें एक पयशे दिले म्हणून ताका इल्लो संतोष जाता. तो संतोष एका घडी आसता तो आनी एकल्याक राखून रावता. पूण तुवें दिल्याय तर तूं घरा येता म्हणसर वय इल्ले तरी हांवें त्याग केलो ताका हांवें कुमक केली म्हणून तुजो संतोष तुजे सवय सदांच काळ. तेन्ना हांगा देवाचें उतर तें सांगता हांवें उपादेश पडल्याक देवाक मानवनची जिणी हांव जियेलां तर कितें आसा आशिर्वादीत जातलोय तूं घरांत तूं शहरांत आशिर्वादीत जातलोय तूं गांवांत खंय आसल्यार. सकाळीं आनी कोणे एकल्यान म्हाका हांगा मागण्या येतले एका भावान एक व्हिडियो फॉरवर्ड केला. कितलीं जाणां बेंगलोर काम करनासतात वय मती भ्रश्ट जाल्यान खंय त्या ऑफिसान बसून ना तांकां खंय भायर वचूंक ना तांकां ते कितें म्हणटात तें वर्क लॉड म्हणटात न्ही गे. आनी तो म्हणटा म्हाका रिजायन करूंक हो बॉस सोडिना म्हजी रिज्यूम पाठीन दिना ह्या कितें म्हणटा म्हूण तातूंत कितले की 2 मिलियन ताचे पुरे व्यूज वयन जाला. ते सगळ्या बेंगलोरान तितलें टेन्शनान ती काम करतात. तुमकां आसा ताका ते म्हणटात शहरांत टेन्शन पूण गांवांत आसलें सूख गांवांत आसली शांती गांवांत आसलें समाधान खंयच्या शहरांत ना म्हणून त्या व्हिडियोन तो एकलो तरणाटो 22 वर्सांचो भुरगो
ताजो व्हिडिओ व्हायरल जाला. हांगा तूं देवाचे उपादेश पाळटा जाल्यार खंय आसल्यार तूं कितें आशिर्वादीत. हांगा देवाचे उतर आयकता न्ही संतोश भरीत, हांगा फाटी वता न्ही संतोश भरीत, घरा वचून तुजें सदांचें काम करूंक वता त्या दाळ्या संतोश भरीत, जेवता न्ही संतोश भरीत, राती न्हिदोंक वता न्ही कोणी बेजारान न्हिदोंक येतात गे राती मागण्या आयल्या उपरांत देवाचे उतर आयकलें बेजार येता गे. पळय न्ही संतोश संतोश आशिर्वाद जातलो तूं शहरांत आनी गांवांत आनी खंयसर आशिर्वादीत जातले तुजे कुडीचें फळ. हां पळय न्ही तूं देवाचे उपादेश पाळटा. आतां साबार जाणां तुमी हांगा मस्त आमकां आयको मेळटा विनोवणेच्या मागण्या वेळार भुरग्यां विशयांत भुरगीं आवय बापायक खाल जायनात विदेश जायनात म्हणून. कित्याक आमी देवाक विदेश जायना तर आमची भुरगीं देवाक विदेश जायनात भाव भयण. तुमकां विदेश जायनात. आमी देवाक विदेश जायनात जाल्यार आमची भुरगीं आमकां विदेश जायनात. हांगा तूं मात आशिर्वादीत जातलो न्ही. आशिर्वादीत जातलें तुजें कुशीचें कुडीचें फळ. कुडीचें फळ तुज्या शेतांतलें पीक. देखून तूं आशिर्वाद जाता तुजें हर एक वावर आशिर्वादीत जातलो. किर्तन 120:8 तूं जो मनीस सरस्वरा भियेता आनी ताच्या वाट्यान चलता तो मनीस भागी तुज्या हाताच्या वावराचें फळ आनी एकलो खातालो. नांगी कावळो खातालो. कावळो वळून सोडला न्ही ताका कोण खातालो वाचून काड. जो मनीस सरस्वरा भियेता जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी ताजे उपादेश पाळून ताजी आज्ञा पाळून जियेता तो मनीस भागी. तुज्या हाताच्या वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें. 33 वर्सां म्हज्या हाताचें फळ हांवें खावंकूच ना. वावराचें फळ खावंकूच ना. कोणे केला पूण हे फाटले 31 वर्सांत म्हज्या हाताचो वावराचो फळ हांव खावन आसा. खंयच्याच जाग्यार वावर केल्या वेळार त्या जाग्यार म्हज्या हाताचो वावर हांव खावन आसा. तें आसतना हर एका जाग्यार कांय उणें जावना. खंय कितें कांयच उणें पडना आनीक उणें पडना. आशिर्वादीत जातलो तूं. आनी कितें जातलें आशिर्वादीत जातले तुजे कुडीचें फळ तुज्या शेतांतलें पीक सगळ्यांक आशिर्वादीत जातलें. आशिर्वाद तुजेर मात न्ही भुरग्यां बाळांचेर मात न्ही. आशिर्वाद तुज्या मुखार गेला वस्त्रां पासरांचेर तुज्या कृशीचेर तुज्या झाडांचेर तुज्या काळें म्हणटात गोरवांचेर मुखार बरयला मस्त. मुखार वाचून काड तिके तुज्या गोरवा पासराची वस्त्रां तुज्या हिंडाची बकऱ्या पिलां. आशिर्वादीत जातले तुजें दालें. न्ही हे कोंब आनी कुंबी आसल्या पुरो कोंबी तांत्यान दवरतली. तांत्यां 12 दवरच्या कडेन आमच्या ट्रिनिटीन 18 दवरल्यान खंय 18 दवरल्या म्हणून आतां 18 तांत्यां रोवण्याक दवरून जाता. दाटून खाली आतां 12 मात दवरल्यात उरली. हांव थंय ट्रिनिटी गेल्यावर म्हाका बरें घेवन ऑमलेट करून दिला. आशिर्वादीत 3 जाल्यात हांव 20 जाला. न्ही बाबा हांवें सांगून तंगेर कोंबयेन पिलां काडून मुस्तूक हें जावन कोंबे व्हडलेच जावन आयकून ताच्या शिकोवणेन तुमी बरो व्हडले फायटर कोंबे कितल्या गेल्या हजारांक गेल्यात म्हूण. आशिर्वाद न्ही कितें आमी बायले हाड निकून जाता. तुवें पोसयलेत. आतां हांव पोर आमच्या बाबा रोशनाकर गेल्या आनी पोर आमच्या हाज्या सेवेक तांणी एक बोकरो मारून सगळ्यांक की आमकां त्या सेवा केल्ल्यांक सगळ्या बोकऱ्याचें मांस वाडयलां. आनी हांव गेलो थंय तांणी दुकर पोसल्यात बोकरे सुमार पोसल्यात कोंकडां पोसल्यात. दोगांत आसात जाल्यारय तें काम सकाळ सकाळीं उठून वेगळी करून हर एक शेनवारा दोगांय हांगा आसात. आशिर्वादीत वासरा पासरा आनी कितें बरयलां तें तुज्या हिंडाची बकऱ्या पिलां. आशिर्वादीत जातलें तुजें दालें. न्ही आशिर्वाद जाल्या मात्र न्ही मागीर आयकूंक मेळ्ळें जेनेट आनी रोणी हांगा आयिल्ली तांणी बाबा रोशनाकर वचून 3 बरीं बकऱ्या पिलां व्हरून गेल्यात. बरीं ताचो फोटो म्हाका काडून धाडला बाबा रोणीन. बरीं सोबीत आसात. बारीक हांगा बरी एक चिटी आळी आनी बरीं धवी आशिर्वादीत जातली तुजी बकऱ्या पिलां. तुज्या हिंडाची बकऱ्या पिलां आशिर्वादीत जातलें तुजें दालें. देखून आतां हें पळय आयकता ना तुमकां बगचे आमी कित्याक आशिर्वादीत जावंक ना. खंय तरी आमी चुकल्या. खंयच्यान चुकल्या तुमकां आज आयकूंक मेळटलें. हें तिक्के कंतार आयका तर आमी खंय चुकल्या देखून आमचेर आशिर्वाद पडोंक ना म्हणल्यार तुमकां कळटलें. एक घडी चीत दिया ह्या कंताराकी चीत दिया उतरांकी कंत दिया चीत दिया जायत गे. पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार दया करो तुम ले मेरी पुकार.
पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार। क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। नहीं सुना वचन को, नहीं किया प्रार्थना, नहीं सुना वचन को, नहीं किया प्रार्थना, नहीं दिया दान को, नहीं किया कामना, नहीं दिया दान को, नहीं किया कामना। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार। क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। किया नहीं अच्छा काम, दिया नहीं सच्चा दाम, किया नहीं अच्छा काम, दिया नहीं सच्चा दाम। सुना नहीं गरीबों को, माना नहीं गुनाहों को, सुना नहीं गरीबों को, माना नहीं गुनाहों को। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार। क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। गंदी सोच सोच लिया, बुरी चीज देख लिया, गंदी सोच सोच लिया, बुरी चीज देख लिया, गंदी बात बोल दिया, बुरी चाल जी लिया, गंदी बात बोल दिया, बुरी चाल जी लिया। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार। क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो क्षमा करो, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। दे दिया गालियाँ, कर लिया बुराइयाँ, दे दिया गालियाँ, कर लिया बुराइयाँ। बन गया मैं पापी, छोड़ दिया प्रार्थना, बन गया मैं पापी, छोड़ दिया प्रार्थना। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन ले मेरी पुकार। क्षमा करो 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 क्षमा करो, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। खंयसर आमी सुकल्या म्हणून ते केवढं आसा घडचें तुमकां देखून तसले शब्द कित्याक गेल्यात म्हळ्यार देखून असले पळय आमच्या जिवितांत जाताना आमकां बेसांव आसाय। देखून चिद्दी आतां उतरांक म्हळ्यार देखून चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी उतरांनी आमच्या भोगनांनी मातनी देवाच्या उतरां विरोध देखून आमचेर आशिर्वाद ना। आतां पाटयेवन मुखार वाचा, आयच्या पयल्या वाचपाक कितें वाचलें तें 18वी बोळ। म्हज्या उपदेशांक तुवें चीत दिल्ली जाल्यार तुजें सुख एकेनय भाशेन जावंक तुजें सुख, तुजी शांती, तुजें समाधान, तुजो संतोष, तुजो मोग, तुजें धैर्य, तुजी जाणवाय, तुजो उजवाड, तुजो संबंध, तुजो एकवट, हें सक्कड आज म्हज्या मती काल शांती मात्र येना, हें सक्कड येता म्हज्या मती। संबंध देवा लागीं, संबंध पेल्या लागीं नाही बरी कितें जाता तुजें सुख एकेनय भाशेन जावंक पावते। सुख म्हळ्यार कितें, सुखांत हें पुरो आसा वय मू, सुखांत मोग आसा गिना, शांती आसा गिना, समाधान आसा गिना, संतोष आसा गिना, उल्हास आसा गिना, धैर्य आसा गिना, बोळ आसा गिना, भलायकी आसा गिना, सुख म्हळ्यार तें वय मू न्हय बरी वाळटें आसलें। देखून आमी खंय सुकल्या आज खंयसरी आतां आमचें कितें सारकें जायना, साबार जाणां हें करतात, साबार जाणां तांची तेसांव बरोवन घालतात पूण हें नियाळ करिनात। सुकलां देखून देवाक मानवंक ना, देखून आज म्हजेर आशिर्वाद ना। देखून हांगा तुका आनी म्हाका हें उतार आयकतल्यांक आज सारकें समजाचें, सोमिया
हांवें तुका सांगलें न्ही मारिया गोरेती विशयान हांगा वचत रे वेळा केदाळ तिजो दाखलो दिता बॉक्सान आसूं मारिया गोरेतीच्या आवयन ती 8 जाणां भुरगीं मारिया गोरेतीनी ताजी हेर भाव भयणां मारिया गोरेतीच्या आवयन सकट भुरग्यांक अशें व्हड केल्लें खंय चिंतनानी सयत पाताक न सर्ग होगडाय नाका पुता म्हणून चिंतनानी सयत पाताक करन सर्ग होगडाय नाका पुता म्हणून देखून मारिया गोरेती त्या मोरनाच्या तणीर आसतना तिजें कुमसार आयकूंक आयिल्लो याजाक विचारता मारिया आलेक्झांड्रोक तुवें बक्षिलांगी म्हणटाना हांवें बक्षिलां मात्र न्ही ताणें म्हजे सांगता सर्गार आसा जंय म्हणून हांव ताजे खातीर मागता म्हणाले आनी ताणें प्राण केलो हांवें बक्षिलां मात्र न्ही ताणें म्हजे सांगता सर्गार आसा जंय म्हणून मोरनाच्या वेळार हांव सर्गाक येता तूं हें कोंडावस म्हणून ना हेका चिंतना आनी सयत पाता करूं ना म्हणटा देखून ते सीदा सांगता हांव सर्गार आसतना ताणें म्हजे सांगता सर्गार आसा जंय म्हणून हांव ताजे खातीर मागता म्हणाले देखून आज भाव म्हयने देवाचे उतार आयकल्या उपरांत आमी देवाक कितें मानवाना तें पोरे काडीचें चिंतना ताका मानवानात देखून म्हज्या एका कंतर आता न्ही काकळूत कर सोमिया काकळूत कर क्रिस्ता काकळूत कर सोमिया काकळूत कर बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां बोक्षी म्हाका म्हजी पातकां बोगसून नितळ कर बोक्षी म्हाका म्हजी चिंतना बोक्षी म्हाका म्हजी उतरां बोक्षी म्हाका म्हजी पातकां बोगसून नितळ कर काकळूत कर सोमिया काकळूत कर आता जाळा मुकली वळू ते तुजेर मात्र न्ही मुकली 19वी वळ कितें म्हणटा तुजी संतत रेवे भाशेन कसली संतत देवाच्या घराण्याची संतत न्ही सैतानाची संतत आज संवसारांत आमी पळयता सैतानाची संतत वाडत वेता सडत वेता देवाच्या घराण्याची भक्तादारची भावाटुसारची निर्दोशी निष्कळंक आनी प्रामाणीकपणान जिवाची मस्तुनी जाल्यात देखीन तुजी संतत आतां अब्रामाची संतत वय मग उडोली भावान काण दिलें तें उतार कितें तें उत्पत्ती 22 17-18 वय उत्पत्ती अब्रामाचेर पडलो आशिर्वाद कित्याक म्हणून उत्पत्ती 22 आनी वळ 17 आनी 18 तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो कित्याक मोळबा वयल्या नखेत्रां परी आनी दर्याचे वेळेर आसलेले रेवे परी तुजी संतत हांव वाडयतलो तुजी संतत ऐका न्ही तुजी संतत मोळबा वयल्या नखेत्रां बरी आनी दर्या तडीच्या रेवे बरी हांव वाडयतलो तुवें म्हजी आज्ञा पाळ्ळी कित्याक वाडयतलो तुवें म्हजी हेंच तितलेंच आज्ञा पाळल्यार जाली उपादीस पाळल्यार जाली उतार पाळल्यार जाली देखून हांगा उतार आयकूंक मेळटा त्याच खातीर हांगा निरंतर सकाळीं एक शिकोवन आतां हें शिकोवन परतून दनपार तिनूय शिकोवण्यो आनी फाल्यां 3 शिकोवण्यो आनी परत 25, 26 आनी 27 तारखेर 3 दीस 9 शिकोवण्यो गुंडायन आज्ञा पाळच्या खातीर तितलेंच आज शिकोवन बरी जाली आज कंतारां बरी आहलीं आज धाकले बरें आहले आज कितें तें न्ही तें खाली तुमकां ती शिकोवन तुमी चीत दिवन आयकोवच्या खातीर मदें मदें कंतारां कित्याक तुमचें गमन खंय खंय वेचें न्ही म्हणून हांगा देखून विनोदच्या मागण्या वेळार सांगचे तुमी तुमची मागणी लांब जाताना उरल्यांची मोनां पुराय मँगलोर वचून येतात मॉलांत वचून काल घेवचें कितें घेवचें पुराय तें प्लॅन करून येतात सवार जाणांक कळीत ना देखून तुमची मागणी ल्हान ल्हान जाताना चिंतें येता मागण्याक बेगिनीक पळया कोणी एकले लांब मागणी करून इल्लो वेळ आयकताय ताजे उपरांत तुजें मन खंय खंय संवसारार भोंवता की नांगी वेळ गुंता की नांगी पळया त्या खातीर ही आज्ञा आज देव म्हाका कितें सांगता हांवें कोणाक ऐकाचे कोणाक मानवाचे आतां मुखार वच 19 रेवे बरी तुजी संत रेवे भाशेन जाती आनी तुका जल्मल्लीं भुरगीं रेवेच्या कणा भाशेन बरी शिरपुटीन जाती म्हणून अर्थ की तुका जल्मल्लीं भुरगीं रेवेच्या खणा बरी जातात म्हळ्यार अर्थ कितें तुमकां कितें समजलें दर्याची तड पळयल्या तुमी रेंव पळयल्या मेळ्ळी आसता न्ही केदांत आसता न्ही लारां येवन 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 मारन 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 तिगी
नितळ आसता जळजळीत आसता नेखेत्रां त्या प्रमाणे तुजी संतत नेखेत्रां बरी म्हळ्यार नेखेत्रां बरी तुजी जिणी उजवाडाची जिणी परजळची जिणी रुपांतर जाल्ली जिणी दर्यातळच्या काना बरी तुजी भुरगीं म्हणटा काले ल्हान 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 काल म्हणटा पिलकाटी म्हणजे ते नाकात तिशी तशी देवाच्या उतरावरी नितळ जाल्ली ती संतत ल्हान न्ही देखून देवान रसल्ल्या त्या घडीतावन देवाचे उतार लाभल्या प्राप्त जाल्ल्या तांकां कितल्या जाणांक आज देवाची वळख जावन देवाच्या एकवटांत आसात आब्रामाची संतत म्हळ्यार ती देवाच्या घराणें लेख मीत नातलोलो लोक म्हण आयकलां तुमी उगड्या म्हणजे बुकांत अवस्था 7 आणि वळ 9 कितें म्हणटा लेख मीत नातलोलो लोक संतती देवाची कोणाचे निमेजूंक साध्य ना तितलो व्हड एक लोकाचो मोह हांवें देखलो तांतू सर्व देशाभासांचो कितें कोणाय की साध्य ना नेखेत्रां मेजून जाताय रेव मेजूंक जाताय त्याच प्रमाणे सरकार आसा लोक कोणाय की मेजूंक जायना तितलो ती देवाची संतत देवाची भुरगीं देखून आमी म्हणटा न्ही सोमेस मोने तुजे भुरगीं तुज्या सारक्या सुरपा पळय ताज्या सारक्याची सुरपाची आमी ताजी भुरगीं मेजूंक जायना तितलो संत हें कितें लोकां जमो देखून रेवे बरी रेवेच्या काना बरी तांचें नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदींच ना पयस जाते ना वा पुसून वते ना पळय न्ही आब्रामाच्या संततीचेर देवाचे दोळे देवाची नदर सदांच आसा आमी चिंता देखून तो म्हणटा तो निदाना तो अर्थ कितें ताजी दिश्ट तुजेर तेवलेली आसा खंय वाचता आमी तें किर्तन 34 आनी वळ तुजी दिश्ट ताचेर तुजी नदर ठेवलेली आसो म्हणून त्या दोळ तूं परस जळटलो नेखेत्रा बरी ताचेर नदर लाया 5 आनी तुमचे मुखामोळ परस जळटले लजीन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदीच घालची ना ताचेर नदर ताच्या उतरांक तूं आयकोन आसाय हाजे पयलीं जायते फावटी आमी आयकलां जितले आमी ताजे उतार आयकता तितले आमी परस जळटा न्ही सगळ्या शासनाच्यो पळयो घेवन मयजे देंवन आयलो सरस्पर लागीं उलयल्ल्या वरी हय मग ह्या सरस्पर ताजे लागीं उलयल्ल्या वरी ह्या सरस्पर उलयतना ताणें आयकल्ल्या वरी जेजू थंय जेजू बरगुड्यार रुपांतर जाताना बाप उलयलो त्या दोळा जेजू रुपांतर जावन ताजो परस जळ देखून जितले आमी देवाचे उतर आयकता हाज्या पयलीं सांग जितले आमी वाचता जितले आमी आयकता जितले आमी त्या उतरां प्रमाणे जियेता तितलो परस जळ तुजो दैवीक परस जळ आनी कितें वाचलें लास्ट जालें ताचें नांव म्हज्या दोळ्या मुखार केदींच न पयस जाते ना वा पुसून वते ना देखून इतलें आयकल्या उपरांत आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया थंयसर आतां आमी खंयच्या संततीचे म्हळ्यार आमकां विचारया कित्याक म्हळ्यार देवाक वळखकाल्लीं भुरगीं खंयसर देवाची स्तुती जाता थंयसर तीं त्या स्तुतीन भागीदार जातात खंयसर मागणें जाता त्या मागण्यान भागीदार जातात आमी जस्टीस जालें आतां पोरांगा फेस्त जालें खंय हें म्हणचे हें फेस्त जालें म्हणटाना फेस्ताक इगर्जेंत लोक उणो हय मग इगर्जे भितर लोक भायर सांतेंत अर्थ कितें तुवें कोणाक चड वेळ दिलाय भितर आसले कोणाक वेळ दितात भायर आसले कोणाक वेळ दितात हांगा पळया न्ही खंयच्या संततीचे तूं सरस्वतीचे संतती खंय सरस्वरा मान जाता महिमा जाता थंय तर धांवताय तूं देखून हांगा थोडी आसा 7 दीस मागण्यांत आसा 7 दीस एकले दोगांनी जायतीं जाणां 7 दीस मागण्यांत आसात हांगा विनोच्या मागण्या सदांय येवची आसात शुक्रारच्या सोनवारच्या रितीरेक सदांय येवची आसात आनी वो आमचो वडल भाव क्लिटास म्हणलो वस्तू रितीर वेळार हांवें हांगा रावून वाशेत गी फादर तुवें वाश येत तुवें हांगात रावी येत तुवें हांगात रिट्रिटी करी येत सगळें म्हाका करी येत म्हळ्यार ताका ताजी वर बाबळे आशा पळया बेश्टें घरा बसून कंत काडच्या बदला घरा बसून कोणा कोणाचें कितें आयकोनच्या बदला सोम्याच्या पांयांत तळा दाविदाक तेंच बघून गे हांवें ताजे पयलीं सांगलां न्ही गे माळयेर गेल्लो जाल्यार परतून तो देखून तो खंय वता येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य
तुका पळोवंका शेता तुका मेळोवंका त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंका शेता तुका मेळोवंका त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून. आता तुम्ही रेती घेता तुमचे मोबायल घरात दवर नायल्यार तुम्ही पत्तान पडटा ते तुम्ही तूं मोबायल कान येवन हांगा सायलेन्सर घालनासतना बसल्यार लो इड्यांत पत्तान पडटात की ना. पळया पळया वेळ कोणाक दिला मोबायलाक दिला. आज आमच्या हर एका विनवणेच्या मागण्या वेळार ह्या मागणे सगळ्या भुरग्यां खातीर म्हजो पूत म्हजी धूव मोबायलाचे एडिक्ट जाला. आज कितलीं जाणां तांचे मोबायल तांच्या हातांतले कार्ड एका 15 वर्सांच्या भुरग्यान सगळें घर उलपण घाला ताज्या कडचे मोबायल काडल्याक. तेंच आज पळया न्ही भाव भयणीनो आमी सरस्वतीच्या घराण्याचे जाल्यार खरेंच आमी देवाचो मोग करना देवाच्या एकवटांत आसांव तर समेच्या मोगांत आसांव तर ह्या ताच्या सेवेंत आसांव तर कशें जाता आतां एका आयचो शुभ वर्तमान आमकां दाखोवन दिता मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 16 to 19. तर ही संतत कोणाक म्हूण हांव सरी करूं कोणाक म्हणून ही संतत हांव सरी करूं. रस्त्या देगेर बसून आपल्या संगात्यांक बोबमान सांगतल्या भुरग्यांक सरी ती. कितें सांगलें तांणी तुमकां खुशाल करूंक आमी वाचलें. ही भुरगीं कित्याक वाजयतात. तुमी थोडे ते आफ्रिकांचे भुरग्यांचे ल्हान ल्हान भुरगीं तांच्या हांगार उस्तोर ना पिनकर चाड्डी घालून कशें ती एक एक घेवन कांय तांचे कडेन इंस्ट्रुमेंटी नात काले बुडयो कान घेवन आनी काले मोटलां कान घेवन पिडे कान घेवन आनी काले थोडी कुलारां कान घेवन कशें सोमा बटानी ना तांच्या चाड्ड्यांक इल्ले वयले बटन सगळे बटन कशें एक नाचतात आनी गायन करतात. आमकां पुराय आसा ते घेवन आमकां देवाची गरज ना. दावीद राय देवाच्या मोग्यान इतलो भरिल्लो वय मू वय की न्ही राय तो वय की न्ही राय मुखार हेरांनी नासाचे वय मू पण राय देवा मुखार नासता. आमी वचता सामुएलच्या दुसऱ्या पुस्तकांत वचोर 6 आनी वळ 20 ऐका 2 Samuel chapter 6 verse 20. आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवंक दावीद पाटी येतलो तेदना तो काल येतलो एक राय जावन आपल्या कुटुंबाक आशीर्वाद दिवंक येतलो तेदना सावलाची धूव मिकाल ताका मेळोवंक आयली आनी तिणें म्हणलें कोण एक लज मांडो आपणाक विणगो करता तशें इस्रायलाच्या रायान आपल्या सेवकांच्या दासियांच्या दोळ्या मुखार आपणाक विणगो करून नासोन आज कसलो मान जडलो. पण राय आपणाक विणगो करता म्हणल्यार तो ताच्या कितें म्हणटात आनी तूं आसा सरस्वतीची स्तुती कर नासोन अशें आसा गे मी काल्लच एक पडटा हो म्हजो गो सगळ्या मुखार अशें नाचता पिसो म्हणून. पण दावीद कितें म्हणालो ताका पूण दावीदान मिकालाक जाप दिली. दावीदान मिकालाक जाप दिली ज्या सर्वेस्परान ज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता म्हज्या जेजू खातीर गायता हांव जेजू खातीर गायता जेजू खातीर नाचता हांव म्हज्या जेजू खातीर नाचता जेजू खातीर नाचता हांव जेजू खातीर नाचता म्हज्या जेजू खातीर नाचता हांव जेजू आतां खरेंच तुजेच्या मोगान बसला जाल्यार दाविदा बरी जेजू खातीर नासोंक तूं हो आसो न्ही तो आसो न्ही ही आसो न्ही ती आसो न्ही तुला जे नाही तुला जे नाही. पूण हेरांनी पळय जे म्हाका म्हण थोडे नाचतात न्ही थोडे व्हिडिओ येतात पदराब लोबार तूं थोडे फिल्माची सॉंग्स घाल नाचतात तें देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर न्ही. हांगा दावीद कितें म्हणलो म्हज्या ज्या सर्वेस्परान तुज्या बापयक आनी ताच्या सगळ्या कुटुंबाक सोडून म्हाका विंचलो. मिकालाच्या बापायक म्हणजे सावलाक सोडून सगळे ताच्या कुटुंबाक ताच्या भयण्यांक मात्रे भावांक सोडून म्हाका विंचलो. आनी सर्वेस्परचे परजे इस्रायलाचो फुडारी नेमलो. आनी सर्वेस्परच्या परजेक न्ही म्हज्या परजेक पळया न्ही राय कितें म्हणटा म्हजी परजा म्हणना सर्वेस्पराच्या परजेक इस्रायलाक फुडारी नेमलो. त्या सर्वेस्परा मुखार हांव नासलो आनी मुखार सांगता हाचे प्रसड म्हाका साव हलको करतलो.
तुझ्या अर्थ कितें म्हज्या सरस्परा खातीर म्हाका सो आनी हलको करतलो तुझ्या दोळ्या मुखार हांव नीच जातलो तुज्या मुखार हांव नीच जातलो पूण म्हज्या सरस्परा मुखार हांव श्रेश्ठ जातलो पळया न्ही एक मन पळया दाविदाचें देखून 40 वर्सां ताका सिंहासनाचेर बसयलें पूण मिखालाक हाजी रायाची बायल जावन ताका भुरगीं नातलें म्हणटा मुखली वळयका आनी सावलाची तुवें मिखालाक मोरा पर्यंत भुरगीं जालीं ना भुरगें नातलें वडो लायकलें म्हण आशिर्वाद दी जातलें तुज्या कुशीचें फळ पूण हांगा मिखालाक आशिर्वाद मेळोंक ना कित्याक ताणें सरस्परा मानवनची जिणी जिवंक ना पण दाविदाक ताका दुसऱ्या पोतीन येता संतत वाडल्या देखून देवाक मानवच्यो करा आतां या देखून ही संतत कोणाक म्हणून हांव सरी करूं हांव तुमकां खुशाल करूंक आमी वाजलें तरी तुमी नासूंक ना आतां जावं पुरो हांगा भुरग्यांनी हेरांक खुशाल करच्या खातीर तांणी वाजयलें वय म्युजीक हांगा ही म्युजीक आमी तुमकां खुशाल करच्या खातीर की देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर तरी ते म्युजीक हांगा आमी हांगा वाजंत्रां खेळटाना आमी उरल्यांनी सांगाता मेळोन स्तुती करीचे की नाका संतोशान हात उबारीचे की नाका ताळयो पेटीचे की नाका हात उबारून आमी बोमारीचे की नाका बोमाड म्हळ्यार पिशांबरी न्ही बोबाट मारूंक जाय म्हाका बोबाट मारूंक अर्थ हो देखून पार्टिसिपेशन म्हणटा आमी म्हळ्यार हांगा एक एकलो न्ही आमी सक्कळ सांगाता मेळोन सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावुरया दुनिया देवा सर्वेस्परा कालच हांवें बाबा एंड्रू कितो ल्हानसो एक शॉर्ट 1 मिनिटाचो व्हिडिओ फॉरवर्ड केलो नागालँडांत ते सांगाता मेळ्ळे देवाचें उतर आयकूंक आनी स्तुती करूंक तूं एक स्तुती जाल्या ताचे दिलां थंय सर्ग हांगात नागालँडांत लाखां वयर लोक सगळी रातीचो येत पुराय मोबायलाचे लायट ऑन आसात आनी बरें आसा म्युजीक चलता थंय स्तुती आराधन चलता थंयसर आनी लाखां वयर लोक आसा आनी वयर बरयलां हांगा संवसारांत सरस्वतीची स्तुती अशी जाता जाल्यार सरकार कशी जाता कोण ना म्हणून नागालँडांत तुमी जाणा ते मेजॉरिटी क्रिस्तांव म्हळ्यार कॅथोलीक न्ही सगळ्या ते 7 सिस्टर्स म्हूण आसा न्ही खंय मणिपूर नागालँड मेघालया ते मागीर कितें त्रिपुरा तुमी जाणात गी ते ल्हान आहात ते मेजॉरिटी आसात क्रिस्तांव नागालँडांत कितले 90+ कितें गी % क्रिस्तांव पयलीं ते कितें हें जालें नागा काले साधूस म्हणून आसले गुत्तात पळयतना सगळ्याची स्तुती करता आसतना तेन्ना म्हाका उडास आयलो पुरो 3 दीस अशेंत आमी स्तुती करया म्हणून हांगा 25, 26 आनी 27 तारखेर पयलें 1 वर तशेंच नॉन स्टॉप बसोंक ना त्या दीस बसोंक ना उबे रावन आमी उबे रावलेंच कळोंक नजो आमकां अशें आमी तातूंत मागणें जायचें की हांगा कितें आयकलें आमी वाजयलें तरी तुमी नासूंक ना पोरां तशें न्ही हांगा वाजयतना आमी ताळयो पेटोवंक की आसात नाचोवंक की आसा गायन करूंक की आसा आनी सरस्पराक आमी वाखाणूंक की आसा वाजयलें तुमी नाचोंक नात तुमकां दुखेस्त करूंक आमी गायलें जावं पुरो थोडे पुटी आतां तुमी आयकलें कांतार वय मू क्षमा करो प्रभू क्षमा कर तुमी आसा जेगिराडाचे हें कांतार असलीं कांतारां म्हणटाना अर्थ वो केदाळ आमकां आमची पातकार रडोवंक आसात तें आमकां रडोवंक आसा वय मू केदाळ आमी सगळ्यां सांगाता म्हणून उल्हास बरीत जावन नाचोवन ताची स्तुती करूंक आसा सगळ्यांनी वय अर्थ वो आमी देवाची भुरगीं वयत जाल्यार देवाचें उतर आसतना जायते कडेन आमकां आयकूंक मेळटा न्ही गी कितें पाताक सांडूंक उलो पाताक रडोवंक उलो रड रड पाताक तुजे रड पाटले जिवे तुजे रड रड पाताक तुजे रड पाटले अशें कांतार करतना तुमी आसचें गी काळजांत जावन आमकां बघायचें की आमची पातकां उड आसा की नाका रक्ता बरी तांबडी जाल्ली पातकां तुजी
हिमा बरी दोमी करता मोजोचो मी रक्ता बरी तांबडी जल्ली पातकान मोजी हिमा बरी दोमी ते धाडा आमची पातकां आमी रडाचे वैगिनी अर्थ वो आमी कितें केलें तुमकां तू केस्त करूंक आमी गायले गायले म्हळ्यार आमची खंय आमी सुकल्या आमी खंय सर देवाच्या उतरा विरोध गेल्या ताजे उपादेश पळोवंक ताजी आज्ञा पळोवंक आमी सुकल्या ते आमच्या उडासा काडटना तशें तें गायन करतना आमी गायले पूण तुमी तरी तुमी रडोंक हां तुमकां तें कितें जालां सदांचें जालां थोडे फावटी भाऊ जिल सरांक गायन करतना तुमकां बघना गी सांगा एक एक कंतारां ती खंयचे ते कंतार केदार म्हणटा न्ही तो कन्नडांत ए अप्पा न पापव ಮಾಡಿರುವೆ ನಿನ್ನ ಮಗನಾಗಿ ಬಾಳಲು ಯೋಗ್ಯನಲ್ಲ कशें म्हणटात दादा आमकां काळजान तोपानाय अर्थ वो देखून आमी काली उल्हास बरीत करच्या खातीर मात कंतारांनी जावं पुरो पयलो रुची एक वर जावं पुरो पूण आराधना वेळार थोडी कंतारां कित्याक आमी तसली हांगा काडटा आमची पातकी जिणी आमी नियाळ करूंक ह्या कितें देवाक मानवनांतलें आमी केलां तर तें सांडूंक देखून हर एका कंताराक एक अर्थ आसा गायलें तरी तुमी रडोंक नात जो हांव काण पिवान नासतना आयलो आनी लोक ताका देवसार लागला म्हणालो लोकांक तांचीच अभिप्राय आसा भाव भयणीनो लोक तुजे विशय म्हजे विशय आमचे विशय आमी करच्या कामा विशयान तांचे अभिप्राय आसा तांकां खंयचेय सांगूंक सोडा तांकां स्वताची जाणवाय ना तांकां सुटका आमी जोडली शांती तांणी जोडल्या आमकां लाभलो करो मोग देव आसा तांकां लाभलाय आमचो एक वर तांणी जोडला सांगा देखून कोणाची खंयचेच मोतीक वरिनाकात गण्य करिनाकात आनी तशें म्हळें ताणें तशें म्हळें मग तांकां सोडा तुवें कितें जोडलां तें सांबाळा देखून हांवें सांगलां न्ही गे खंयचें तें उतार म्हात्वाच्या वांजेलांत वसवर 6 आनी 7 गी देवाचे उतार दुकरां मुखार मोतयां दुकरां मुखार 6, 7 पवित्र म्हूण लेखतात पवित्र म्हूण लेखतात तें काण सुण्यांक घाली नाकात काण सुण्यांक घाली नाकात तुमची मोतयां दुकरां मुखार उडय नाकात देवाचे उतार सांगता देवाचे उतार म्हळ्यार मोती देवाचे उतार एक कितें म्हणटात वज्र मोलादीक त्या वरीन तुका म्हाका आमकां जिवीत मेळ्ळां तें आमी कोणेंय पळय आयकनातलेल्यांक दिल्या जायना थोडे हांव विडियो पळयता रस्त्या मदीं रावन ती प्रिचींग करतात जावं पुरो प्रिचींग करतात इवन मेट्रोंत रावन प्रिचींग करतात कोणीय आयकनात तेन्ना म्हाका ह्या उतरांचो उडास येवं जावं पुरो तांणी काल केलां ते विधीचेर वचून विधीचे वाजे वचून आरण्यांतल्या ताळ्या बरी पूण कोणीय कांय गमन दिनात तांकां बदलाक हांगा कोण आयकतात कोणाक तें त्या म्हळ्यार संदर्भार आमी दिवंक शकता ते दिल्या मात ताका मोल घालनाकात म्हणटा देवाचे उतार आतां पाटीवर मुखार वास जो हांव खान पिवन नासतना आयलो आनी लोक ताका देवसार लागला म्हणालो हय तो कांय नातलो पोरच्या तूं आमी शिकोवण्यांत आयकलां न्ही कितें खातालो देंपे खातालो आनी मोव खातालो वय मू आनी कितें नासतालो हय आनी तो आसल्याक लोक कितें म्हणटा ताका म्हळ्यार तांचे बरी जियेना देखून आतां संवसारीक लोक कितें करतात तांचे बरी आमी जियेना देखून तांचे बरी आमी आतां हांगा पोरच्या विनोदीच्या मागण्या वेळार वाड्याचो गुरकारी तेंत म्हणटा आनी काले प्रतिनिधी हें करता तांणी सांगिल्लें हाका त्या कितें म्हणटात गर्दनाचो गोठो करूंक गी नेकेत्रां करूंक गी आनी कितें डेकोरेशन करूंक गी वत्ताय करतात हें करतात आनी तांणी सांगिल्ल्या बरी आमी करिना जाल्यार आमी कोण आमकां देवसार लागला निजाय की देवसार तांचे मारिफातीन कामां करयता खऱ्या निजा देवाक जेजूक जिवन जाल्ल्या मैमेवन जाल्ल्या पुनर्जीवन जावन सारका सोडून गेल्या जेजूक आमी वळखून ताच्या एकवटांत आसच्या बदला हर एक वर्सा केल्ल्यान करतात तो संतोश कितल्या दिसांक कितल्या घडयांचो सांगा ह्या केकी वरवीं जावं दी कुचवारा वरवीं जावं दी गदन्याच्या गोट्या वरवीं नेकेत्रा वरवीं एक दीस सांगाता मेळोन बरें करून पियोन गम्मत मारल्या तो संतोश कितल्या दिसांचो पूण खऱ्या जेजूच्या एकवटांत तुवें जोडलो हो संतोश कितल्या दिसांचो न्ही वर्सांचो न्ही ससनाचो पूण ताका देवसार म्हळें आसतना ताणें ताजें काम रावयलें देवान ताका दिल्लें आपोवणें तो विसरालोय ना आतां मुखार जेजूक ताणें कितें म्हळें
मुनशा पोत आयला खाता आनी पियेता तो खाता म्हणून पातक्या सांगता बसता म्हणून आनी लोक पळया एक पोटारी ताका पोटारी म्हळें तो जेवता देखून आनी पिवणो पूण तो जेवंक येतालो गी जेजू पातक्यांच्या घरा तो तांचे सांगता जेवतालो कशें आमचो राहुल गांधी नेंगी दुबळ्यां सांगता धाकट्यां सांगता कोणाय सांगता हर एकल्या सांगता रयता सांगता या कोबलार म्हणटा आमी मुची सांगता या टेलरां सांगता खंयचें कोणी काम करता तांचे सांगता बसून तांचे सांगता जेवता तांचे सांगता च्या पियेता तांचे सांगता कितें तांणी दिल्लें खाता हाजो अर्थ पिवणो म्हणून की हाजो अर्थ कितें दुबळ्यां सांगता तोय दुबळो जाता कश्टांतल्यान सांगता तोय तांचे कश्टांत तो भागीदार जाता जेजून पूण जेजू कितें म्हळें तांणी सुंकागाराचो आनी पातक्यांचो इश्ट म्हळ्यार त्या पातक्यां बरी वय पातकी म्हणून तांणी लेखलें त्या सुंकागारा बरी वय सुंकागार म्हणून तांणी लेखलें न्ही जाय तशें गी जेजूच्या बऱ्यापणा वरवीं त्या सुंकागारांक ताणें बरी वाट दाखयली जेजूच्या पवित्रपणा वरवीं भगवंतपणा वरवीं त्या पातक्यांक ताणें पवित्रपणा काडलें तांकां समजना भावने लोक संवसारी लोकांक समजना भियेनाका तांकां तांचे इतल्याक सोडा पूण जेजू बदललो की तांणी म्हळें देखून ताणें ताजें काम मुखारसून व्हेलें आनी ज्या उद्देशा खातीर देवान ताका धाडलो तो ताणें संपूर्ण केलो देखून कोणी कितें म्हणटा म्हणून आमचें जिवीत तांच्या उतरांचेर आमी बांदून हाडचें नाका तुवें आनी हांवें आमी देवाच्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडया आनी देवान तुका म्हाका आमकां दिल्या ध्याना मुखांतर ताची स्तुती करतना आमी संतोशान स्तुती करूंक आनी ताजें उतर आयकता आसतना खंयचें तरी पाताक आमी आदारलां तर तें साणूंक आनी बरी जिणी जियोंक आमी खुशी व्हरया इसू कृपा देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Samba Monam Jayarpitam Tuka Dhanam Jayarpitam Tuka Kange Papa Vaino Doka Betum So Sam Cham Chashta Vauranzo Mogam cham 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 so kange papa tanam chen jop se sam papa monam chen jarpe tam tuka dhanam chen jete tam tuka मुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्यान तुमचे बलिदान सर्पोद्दार देव बापा मानता तसलेच सामून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाकाने महिमे आमच्या नेकेपच्या बेचादावाक सर्विस पावस सगळींच्या भव मोगाळा बापा आमकां तुझ्या भुरग्यांक तुजी खरी वळख दिवन हा तुझ्या पदा जेजूच्या एकवटान तुवें हाडलाय आनी तुझ्या घराण्याची जावन तुझ्या संततेक तशेंच तुझ्या त्या सारक्या स्वरुपाक आमी साक्षावन जिवंक तुवें आमकां वाट दाखयल्या देखून सदांच तुका आमी खालतीन जावन विश्वासी रावंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सुवे आसो आमची काळज उभारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदेरान सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक पावो ओके दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारी ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मुरान ससलें मोरणाचें झेत व्हरून पुना जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता Puvita paraso सर्वेस्पोतो सर्गरिसो सर्वदा
जय ओ सर्गे तुका जय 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 ओ सर्गे तुका जय सर्वेस पोरांचे नावे येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय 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 ओ सर्गे तुका जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कस्टमरान सोसूंक वेजा दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशें सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ती म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी आतले पियेत तुमच्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पत्काचे मोक्षाने मेळच्या तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत ते वारवतले तुमी म्हज्या उगडासा करात बाबा तसो गोट परगट जेजू जीवन जाना जेजू नव्या बापा जेच्या मरनासो आनी ताच्या पुनः जिवंतपणासो मी भक्तीपणी उडास करता हो जिवत सोंडोय सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता जेजूची कूड आनी रगत तेला मातसो मेस्त तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडून दामोळ केल्ल्या बावटल्यान आमचे बावट गट कतीर कर तशें एकवटांत आमी जियेशें कर तसो उजवाडांत आमी सलाशें कर तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडाशें कर पूण अर्जिवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणींची तूं काकूळत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें परत जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कामरे देवाची मे संगती बगेन दमदोता आनी सर्व काळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सोसण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी देर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो ग्राज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेले आमक शितां तशें तूं आमची पातकां आमगोस आनी आमकां तूं ताणलें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातार मरणांतले ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसक्याच्या आशेंतली मारे कारक्याचे पिडेस्टिडेंटले स ताच्या काळोखाच्या सक्तनले तशें सरी ताच्या आपयांतली सदांच तुमकां निवार त्या कोण्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशानत रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतली तूं सुटें आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना तुमी आज क्रिस्तातून तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी खुशे परमेन तिका आमकां शांती दिन एक कोटान सांबाळ तुमचे थंय राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्ट्यांनी कॅस ताडिरान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखदांतल्यान जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं आमीन
हांव आशेता रावूं सुमिया तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवन दनिया म्हज्या दोळ्या हांव आशेता रावूंक सुमिया तुज्या गोपा सोम्याये रावूं तुये बीडा कर म्हज्या काळसा सोम्याये रावूं तुये बीडा कर म्हज्या काळसा रवता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तू म्हज्या घरा रक्ता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रक्ता सोम्या तुज्या सोमिया तुज्या जरी हांव अंत्रेता आयकोंक दनिया तुज्या उतरा दी तू म्हाका तुजी कृपा जीव तुज्या मोगा दी तू म्हाका तुजी कृपा जीव हांवें तुज्या मोगा रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तू म्हज्या घरा रवता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रवता सोम्या तुज्या येण्या ये तू म्हज्या घरा प्रार्थुया बापा वर्त्या ध्यानाने तुवें आमकां बरलाय आनी तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यांचे तुवें आशिर्वाद घालाय कसो तूं विश्वास तशेंच आमी तुज्या भुरग्यांनी सदांच तुका विश्वासी रावूंक सगळ्या काळजां म्हणून सक्तेन आत्म्यान तुजी सेवा करूंक आनी तुका महिमा दिवंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सर्पद वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी संकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानींचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या सर भाव भयणांचेर हांगा येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा देवाची